आम्ही सगळी उभी रावया आणि भावार्थान हे समोरुमणीन वाटो घेवया. May I request all the participants, please put your mobile on silent or switch off. सगळ्यांक विनंती करता तुमचे मोबाईल बंद करात नाजाल्यार सायलेंटाचेर दवरात. आमचे मोदे श्रेष्ठ हिज एमिनेन्स ओजवाल्ड कार्डिनल ग्रेशियस बोमाईचे आदले आज बिस्मा आमचे मोदे येतात. हांव विनंती करता येटी करसून मातशे स्वाद सोडात. मे रिक्वेस्ट द वॉलंटियर्स प्लीज लीव द गेट ओपन दे.
गोयच्या भाव भयणींनो, आयज आमकां व्हड खुशालकायेचो दीस. भक्तीपणी सेवाधर्मीक रितीन वांटो घेवंक सोंपेपण मेळचे खातीर आमच्या लोकांची गरज मनान दवरून देवाच्या आदारान आनी आमच्या उदारपणान बांदलेल्या मिलाक सायबिणीच्या मानांक समर्पिलेले हे नवे कथिड्रलाचेर देवाचो आशीर्वाद मागूंक आनी तिचे समर्पण करूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र कार्याक आमचे मदें हाजीर आसात आमचे गोवळी, जाणी आमच्या भावार्थाक जाणवायेन आनी कुरपेन फुडारपण दिला. तर हांगासर एकठांय जालेल्या सगळ्यांच्या नांवान हांव भोव मानेस येवकार दिता भोव श्रेष्ठ फिलीप नेरी कार्डिनल फेराव, गोंय दामावचे आर्च बिशप, भोव श्रेष्ठ ऑजवल्ड कार्डिनल ग्रेशियस, मुंबई आर्च डायसिसचे आदले आर्च बिशप, भोव मानेस आग्नेलो पिनेरो, सिंधुदुर्ग धर्म प्रांताचे गोवळी बाब, भोव मानेस ऑल्विन बरेटो, सिंधुदुर्ग धर्म प्रांताचे आदले बिस्म, हांकां तशेंच हेर सगळ्या गोवळी बापांक स्वागत करता. तशेंच जमलेल्या सगळ्या याज्ञीक भावांक, धर्म भयणींक, धर्म भावांक आनी सगळ्यांक भावार्थ्यांक काळजा मोनाचो येवकार. आता हांव व्हड मानान कार्डिनल एमेरिटस Oswald Gracious, His Eminence Oswald Cardinal Gracious, Archbishop Emeritus of Bombay, हांकां फुडें सरून रिबीन कातरून हांगासर उबारलेली पाटी उक्ती करूंक विनंती करता. ती उक्ती करतना आमी सगळे ताळयो वाजयतल्या आनी बँड वाजतले. आमी सगळीं व्हडल्यान ताळयो वाजोवया. आता आमच्या या नव्या आत्मीक घरान आमकां व्हरून भोव मानेस एग्नेलो पिनेरो आमच्या मोगळ गोवळी बापांक ह्या कथिड्रलाचे दार अधिकृतपणान उक्ते करून आनी आमकां सोमियाच्या हाजीरपणान भितर व्हरूंक मागता.
Right Reverend Dr. Agnello Pinheiro, Bishop of Sindhudurg, opens the door and invites the people to enter the cathedral with the following words. बाबा बहिणांनो, आलका घेऊन ताचे दारवटे उतरून काढा, ताका वाकानून ताच्या मंदिरात भितर सोडा.
आमी सगळीं बसोया आनी मातशी उगी रावया. प्लीज बी सीटेड and maintain silence. Sure. बाकीच्या भाव भयणींक विनंती हा, उपकार करून वयर वचात. दोनूय बाल्कनीन सुवात आसा आनी उलोव नाकात. उपकार करून उलोव नाकात. Volunteers, may I request you to please send all those who are standing here, please go upstairs there. Volunteers, तुमकां विनंती आसा सगळ्या भुरग्यांक वयर धाडात थिंगा. मोगाच्यानो सगल्यांक हांव रिक्वेस्ट करता, मागता उपकार तुमचे कडेन वयर बाल्कनीक हिंगासोर टी शेप जे वॉलिंटियर आसात तांच्यांनी वयर हिंगासोर जागो आहा, हे वाटेक जागो आहा. वॉलिंटियरांनी जे आमची भाव भयणां आयल्यात तांकां मार्गदर्शन करूचें म्हणून खेरीत भाशेन हांगासोर आनी जी भुरगीं आसात तांच्यांनी वयर रावचें आनी आवाज आमी मातसो उणो करुया. आतां आमी विधी करूंक सुरू करता. वॉलिंटियर आसात तांच्यांनी मार्गदर्शन करात म्हणून हांव खेरीत भाशेन तुमचे कडेन मागता. सगळे इरमावंक विनंती हा, वयर बाल्कनीन वचात. आमी महत्वाची रीत चालू करता. सगल्यांक लागीं विनंती करता, उगी रावात. May I request you all to please maintain silence.
आमी रीत सुरू करता. भावा भयणीनो, एक देव मंदिर स्थापूंक बिस्माचो दाखलो म्हणजे डिक्री भायर सरता. आतां सिंधुदुर्ग डायसिसचे ज्युडिशियल विकर फादर मिल्टन मोंतेरो ह्या मिलाग्रिस कॅथिड्रलची डिक्री वाचतेले. हो दाखलो जे भाशेन आमच्या गवळी बापांत आमकां दिला तेच भाशेन हांव तुमच्या मुखार सादर करता. I read this decree as stated by the Bishop of the Diocese of Sindhudurg. And it is Francisco Antonio Agnello Jacinto Pinero, by the grace of God and the favor of the Apostolic See, Bishop of Sindhudurg, Decree of Erection, Protocol number 02/26. Whereas a new church building to function as the new cathedral for the Diocese of Sindhudurg has been constructed with the authorization of my predecessor, Right Reverend Anthony Alvin Fernandez Barreto, on the land having got survey number 168A/1/A, 49C, 50A, 11/A, 12, 13/A/1/6, 13A1/7B, City Survey number 4866 to 4874, City Survey number Mauje Charate, Municipal limit of the city of the Sawantwadi, Taluka of Sindhudurg district, Maharashtra. Whereas it is necessary to constitute the new building into a sacred place, that is, a church dedicated to Our Lady of Miracles, also known as Our Lady of Milagres. Whereas the new building to be constituted into a cathedral church has been found to be according to the principles and norms of the church with regard to sacred liturgy and sacred art. Whereas the Trust of Milagres Church, Sawantwadi, E122, Sindhudurg, issued on 2/5/1984, has assumed the responsibility of looking after the temporal administration of the new church building in accordance with the norms of the church. We do hereby formally and canonically constitute the said building at City Survey number GUT number S 168/1A, 49C, 50A, 11/A/12, 13/A/1/6, 13A1/7, B City Survey number 486,
4866 to 4874. City survey number Mauje Charate, municipal limit of the city of Savantawadi, Sindhudurg district, Maharashtra, into a church dedicated to Our Lady of Miracles. This church also functions as the new parish church of the parish of Savantawadi. We also hereby order that the new church building be given the title of Cathedral Church of the Diocese of Sindhudurg. Consequently, after the dedication of the new cathedral, the existing church of Our Lady of Milagres, situated at survey number 4875B/1, part of the city of Savantawadi, Sindhudurg district, Maharashtra, shall cease to be the church of the Diocese of Sindhudurg and the parish church of the parish of Savantawadi. The new church building shall be liturgically dedicated according to Canon 1217, Para 2 of the CIC 1983, to Our Lady of Miracles on the 9th day of the month of May of the year of our Lord 2026, by following the solemn rite as per the liturgical norms. The cathedra of the diocesan bishop of Sindhudurg shall be formally placed in the new church building, which shall enjoy all the rights and privileges given by the law. The liturgical rite of dedication of the new cathedral church shall be presided over by the Metropolitan Archbishop of Goa and Daman and the Patriarch of the East Indies, His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrao, and the minutes of the dedication ceremony signed by all concerned shall be preserved in the archives of the new cathedral church, with a copy sent to the archives of the Diocese of Sindhudurg, and shall also be published in the official bulletin of the diocese, given in Sindhudurg at the Bishop's House, Orus, on the 6th day of the month of May of the year 2026, under our signature and the seal of the diocesan Curia. Bishop Agnello Pinero, Bishop of Sindhudurg. आम्ही सगळी उबी रावया आणि मिसा बलिदानान शांत उगीपणी वाटो घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. देवाच्या पवित्र मंदिरान कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसू. उदकाचेर आशीर्वाद आणि उदकाचो शिपोट. Blessing and sprinkling of holy water. प्रितीच्या भाव भयणींनो, उदक साबार गुण आमच्या मनान हाडटा. बावतिस्मा वरवीं आमचे खोटेपण धुवन गेलां आनी कुरपेच्या जिविताचे दायज आमकां फावो जाला. आतां कार्डिनल साहेब उदकाचेर आशीर्वाद घालतले आनी उपरांत उदकाचो शिवोर आमचेर पडटलो. हें उदक आमकां पवित्र स्थानाचो आमकां उगडास करता आनी जिवीत आमचे बदलूंक आमकां आपयता. मोगाळ बाबा भयणीनो, हे मिलाग्र मायेक भेटयलेलें नवें देव मंदीर देवाक भेटोवच्याक आमी खुशालकायेन हांगा जमल्या. आपले कुरपेचो आदार आमकां दी म्हूण सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं
आमी प्रार्थुया. आमच्या पिराजिताची खुणा कशी आनी पवित्र स्नानांचो उगडास कसो ह्या उदकाचो शिंवोर आमी घेतल्या आनी ताचे वरवीं ह्या नव्या मंदिराच्यो वणट्यो आमी नितळ करतल्या. पूण त्या आदीं हें आमी ओतरेकतांव. आमी मोगान आनी भावार्थान एक जावन संवसारान स्टापलेलें जिवें देव मंदीर जावं. सगल्या मनशांचो देव मोग करता त्या मोगाची खुणा आनी ताचे गोवाय आमी जावं. थोड्यो गोडयो ओगींच रावून ह्या उदकाचेर आनी आमचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. देवा, तुजे उदेशी दर एक रोचनेचें जिवीत उपजोता. तूं मनशांचो इतलो मोग करताय की न्हयच बापायपणाच्या मोगान तांचो सांबाळ करताय, पूण मोगाचे भोरतेन तांच्या पातकांतली तांकां नितळ करताय आनी क्रिस्ता थंय आमच्या मस्तकाची तांकां ओडून हाडटाय. पातकी कशीं पवित्र उदकान देंवतात तीं क्रिस्ता बरोबर मरून खोतावीण जावन भायर सरूंक ताचे वांगडी आनी सासणीक इनामाचे दायजी जावंक तुजे दोयाळ येवजणेन तुवें फर्मायलाय. देखून ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमचेर आनी ह्या देव मंदिराच्या वणट्यांचेर ताचो शिंवोर पडून सोडवणेच्या स्नानांची खुणा जावं. त्याच स्नाना वरवीं क्रिस्तान नितळ जावन तुज्या आत्म्यांचें आमी मंदीर जाल्या. ह्या देव मंदिरान पवित्र गूट समारंभांक एकठांय जातलीं त्या सगल्या भावां भयणी बरोबर सर्गींच्या जेरुसल्याक आमी एक दीस पावूंक आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. Ave
देव आमचो काकलुतसार बाप ह्या मागण्यांच्या गोरान बिराड करूं. आमीच ती पवित्र आत्म्यांचें मंदीर देखून ताचेच कृपेन तोच बाप तें शुद्ध करूं. आमेन. Glory to God in the highest.
Gratuia. Sorpodvedara ani sasnancha deva. या जाग्यार तुजी कृपा ओत आनी तुका उलो मारतल्यांक तुज्या आदाराचें देणें पाठय. अशें हांगासर तुज्या उतराच्या आनी संस्कारांच्या बोळान सगल्या भावार्थ्यांचीं काळजां थीर जावं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. शब्दाचो सेवाधर्म लिटर्जी ऑफ द वर्ड. आता शब्दाचो सेवाधर्म सुरू जाता. देवाच्या उतराची परगटणी हे पोरी जातली. आता दोन सेवक, एकटो वाचप करपी आनी दुसरो स्तोत्र गावपी, वाचपा पुस्तक घेवन कार्डिनल साहेबांशी येतले. कार्डिनल साहेब ते हातान घेतले आनी पोरजेक दाखयतले आनी अशें म्हणटले, ह्या घरान देवाचें उतर सदांच परगट जावं. तें उतर क्रिस्ताचो गूट तुमकां उक्तो करतले आनी पवित्र सभेन तुमची सोडवण करतले. ह्या उतराणेचे शेवटाक आमेन म्हणून आमी जबाब दितले. ताचे उपरांत कार्डिनल साहेब वाचपा पुस्तक पयल्या वाचप्या कडेन परत दितले. ते घेवन दोगूय सेवक वाचपा स्थानाचेर व्हरून दवरतले. हे रिती वरवीं ते वाचपा स्थान आशिर्वादीत जातले. सोगलीं उबीं रावया. या गोरान देवाचें उतर सदांच परगट जावं. तें उतर क्रिस्ताचें गूट तुमकां उक्तें करतलें आनी पवित्र सभेन तुमची सोडवण करतले. आमी सगळीं जबाब दिवया. आमेन. बसात. नेहेमियासाच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळी पोरजा एकूच मनीस जाल्ले पोरी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलेल्या चौकार एकठांय जाली. सर्वेस्परान इस्रायलाक फरमायलेले मोजेसाचे समृद्धीचे पुस्तक तांणी एजराज धर्मशास्त्र्यांक हाडूंक लायले. ताणें ते सभे मुखार हाडले. सभेत दादले, बायलो आनी गिन्यानाक पावलेली भुरगीं आसली. हो 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस आसलो आनी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलेल्या चौकार दादल्या, बायलां आनी गिन्यानाक पावलेल्या भुरग्यां उजीर भोव सकाळीं ते दनपार पर्यान पुस्तक ताणें वाचलें. सगळीं लोकां समृद्धीच्या पुस्तकाक चितान कान दितालो. मुद्दाम उबरलेल्या लाकडी उपदेश आसनार एजरास उबो रावलो. एजरास सगळ्या लोकांहून उंच आशिल्ल्यान सगळ्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उगडलें. ताणें पुस्तक उगडतोच सगळो लोक उबो रावलो. तेन्ना एजरासान सर्वेस्पराक ओरत्या देवाक दिन वाचलो आनी सगळे पोरजेन हात उखलून आमेन आमेन अशें म्हटलें. उपरांत सगळीं बागोवली आनी साश्टिंगी पडून तांणी सर्वेस्पराक नमस्कार केलो. आनी एजरासान
देवाच्या पुस्तका वेले वाचले ताचो अर्थ असो दिलो की सगळो लोक वाचला ते समजलो. तेन्ना भोवश्रेश्ठ नेहमियासान आनी याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री एजरास आनी लोकांक शिकवण दिताले ते लेवीत आनी अख्खे पोरजेक सांगले, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक पवित्र करून भेटयल्लो दीस. दुखेत जावं नाकात, रडूं नाकात, कारण समृद्धीची उतरां आयकतना तांच्या दोळ्यांनी दुकां आयिल्लीं. उपरांत ताणें सांगलें, चलात, सोरोप खायात, गोड सोरोप येयात आनी कांयच तयार करूंक ना तांकां तातले कितेंय धाडात. कित्याक हो दीस आमच्या सर्वेस्पराक पवित्र करून भेटयल्लो दीस. तुमी दुखेत जावं नाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो संतोश तुमचे बोळ. आनी लेवितांनी सगळ्या लोकांक थंडायले म्हणून शांत रावात, हो दीस पवित्र, दुखेत जावं नाकात. आनी सगळो लोक जेवूंक पिवूंक आनी दुसऱ्याक आपलो वांटो दिवंक गेलो आनी आपूण खुशाली करूंक लागलो. कित्याक आपणाक परगट केल्लोय ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळेलो. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावन जातलो.
बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीवोन भावा भयणींनो, कुड्ड्या देवांची पुजा सामकीच सोडून दियात. तुमकां अक्कल आसा म्हूण समजून हांव तुमकां तुमचे लागीं उलयतां. हांव तुमकां कितें सांगता तें तुमी चिंतून पळयात. आमी आशिर्वाद घालता वो आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगळीं ते एकाच उंड्यांत वांटो घेता. कुळये प्रमाणे इस्रायल परजेचेर नदर मारात. यज्ञाच्या बलयाचे खातात ती वेदीच्या संबंदांत भितर सरनात. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्ड्या देवाक भेटयलेल्या खाणांक कसलें तरी मोल आसा? वो त्याच कुड्ड्या देवाक कसलें तरी मोल आसा म्हूण? ना की ना. पूण म्हजो अर्थ असो, जे यज्ञ अनभावार्थी भेटयतात ते देवचाराक भेटयतात आनी न्हय देवाक. तुमी देवचाराच्या संबंदांत भितर सरलेली म्हाका नाका. तुमी देवचाराची भागीदारां जाल्ली म्हाका नाकात. सोम्याच्या पिवण पात्रांतले आनी देवचाराच्या पात्रांतले तुमच्यान बरोबर पिवंक जायना. सोम्याच्या जेवणा मेजार आनी देवचाराच्या मेजार बरोबर तुमच्यान बसूंक जायना. तुमी सोम्यांक चाळोवंक सोदतात कितें? सर्वेस्पराचें उतर. आनी आखोडपारा मोजी सोबाबांतोलो आनी एम कोंडाचे दारवंटे तिचेर जोयत वरचे ना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जुवावा परमणे शुभ वर्तमान.
सामारियेकार बायलेन जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुजाल्यांतूच बसूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजे आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं व जेरुजाल्यांत जावं बापाक बोसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका बोसतात. आमी जाल्यार वळखताव ताका बोसताव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतले येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे बसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या बसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. सोमयाचे शुभ वर्तमान. मोशा प्रितीच्या भावां भयणीनो, बडे खुशालकायेच्या, दिनवासाच्या आनी भावार्थाच्या भावनांनी भरून आयज आमी इतलीं जाणां, आमचे बिस्प, आमचे यादनीक, आमच्यो माद्री भयणी आनी तुमी आमची लौकीक भाव भयणां ह्या सोबीत ह्या दोन प्रांताच्या महादेव मंदिराचे मिलाग्रेस मायेक भेटयलेल्या काथेद्रालाचे आशिर्वादाचे दोबाशीक समोरमणेन वांटो घेवंक आयल्या. आनी ही दोबाशीक समोरमणी म्हज्या मनान ह्या वेळार एके घोडणेचो उगडास हाडटा. ही घोडणी दक्षिण अमेरिकेचे एके फिरगोजेन घडली, हॅपनींग in a parish of Latin America. जशें आमी जाणो, दक्षिण अमेरिकेक चडसो लोक क्रिस्तांव जावन आसा आनी तांच्यो फिरगोजो, व्हडल्यो फिरगोजो 50-60,000 क्रिस्तांव लोक. आनी असले एके व्हडले फिरगोजेन खंय एका यात्निकाक पयलेच फावटी ते फिरगोजेचो गवळी पॅरिश प्रिस्ट कसो नेमलो. आनी पयल्याच आयतारा दिसा ताका सांगलें, खंय फादर पयसिले एके सुवातेर बाग्योंत पेद्रूचे गोरजेन आयताराचे सांजे तुवें मीस भेटोवंक जाय. हो यादनीक ते फिरगोजेचो नवो गवळी सान पेद्रूची गोर्ज पयस पडटा म्हूण आदीं फुडेंच भायर सरलो. जायती वाट टांकून गेल्या उपरांत ती सान पेद्रूची गोर्ज ताका दिसती पडनासली. सोदीत सोदीत गेलो, हाका ताका बीन चाललें, कोणूच नकलो आसलो. आनी शेकी तो एका बार रान पावलो. खंय त्या बार रान जायते दादले आसलेले. तो भितर सरलो खंय, तांकां सांगलें, हांव हे फिरगोजेचो नवो गवळी, म्हाका सांगलां बाग्योंत पेद्रूची गोरजेन हांवें मीस भेटोवंक जाय. ही बाग्योंत पेद्रूची गोर्ज खंय आसा? वेर इज दीस चर्च ऑफ सेंट पिटर? आनी ते दादले चिंतूंक पडले, खंय एकामेकाक बीन चालली. आनी ताचे मदले एकल्यान हात उखलून सांगलें, खंय सान पेद्रूची गोर्ज आयज थंयसर लॉरेसाच्या घरांत मेळटा. तूं असो वच, दाव्याक वच, उजव्याक वच आनी थंय लॉरेसाचें घर मेळटलें. त्या दादल्यान सांगलेल्या प्रमाणे हो यादनीक, हो फिरगोज गवळी वाट टांकून गेलो, लॉरेसाच्या घरान भितर सरलो आनी त्या घरान ताका सान पेद्रूची जिवी इगोर्ज मेळ्ळी. त्या वाठारांतलो लोक त्या घरान मिसाची भेट भेटोवंक
एकठांय जाल्लो आनी तांणी सान पेद्रूची इगोर्ज चर्च ऑफ सेंट पीटर म्हूण नांव घेतलेलें. सान पेद्रूची इगोर्ज लोरेसाच्या घोरान मिसाची भेट भेटोवंक एकठांय जाताली. बाबा भयणीनो, ही घोडणी आनी ह्या देव मंदिराचो आशिर्वाद आमकां हेच उगडास करता की आमी एक एकलो पवित्र स्नान घेतलेलो जेजूचो पाटलावदार, जेजूचे जिवे गरजेचो जिवो फातोर जावन आसा. पवित्र स्नाना उदेशी आमकां बावार्थाचें देणें मेळून आमी जेजूचे जिवे गरजेचे जिवे फातोर जाल्या. जेजूचे गुदार्द कुडीचे आमी जिवे सांदे जाल्या. पवित्र स्नाना उदेशी आमी पवित्र सोबेचे वांगडी जाल्या. एक एकलो आमी जेजूचे पवित्र सोबेचे जिवे फातोर. बाबा भयणीनो, पवित्र सोबा म्हळ्यार पयले सुवातेर बावार्थाचो समुदाय जावन आसा. आमकां पवित्र स्नाना उदेशी, बावतिस्मा उदेशी आमकां बावार्थाचें श्रेश्ठ देणें मेळ्ळां आनी हें बावार्थाचें देणें स्विकारून आमी बापाचीं भुरगीं जाल्या. जेजूचे कुडीचे सांदे जाल्या. पवित्र आत्म्याचीं जिवी मंदिरां जाल्या. एकामेकाचीं भाव भयणां जाल्या. आनी आमी जेजूचे पाटलावदार कशे, पवित्र सोबेचे वांगडी कशे, हो बावार्थ दिसाच्या दिसा वाडोवंक आमची जबाबदारी. आनी बावार्थ वाडोवंक जायते उपाय आसात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, नेहमियास पुस्तकांतल्या वाचपान कोण भाशेन एजरा जो धर्मशास्त्री लोकां वजीर, त्या लोकां मदें दादले बायलो भुरगीं आसलेलीं देवाचें उतर परगट मोइसेसाच्या सुमूर्तीच्या पुस्तकांतलें वाचप करून त्या देवाच्या उतराचो ओर्थ तांकां कळयता आनी सगळीं पोरजां आमेन आमेन म्हणून आपलो भावार्थ समोर उमता, दोनीर पडून देवाक नमस्कार करता. आमी देवाचें उतर वाचून आनी नियाळ करून, मागणें करून, संस्कारांनी वांटो घेवन, खेरीत भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमचो भावार्थ वाडोवंक आमची जबाबदारी. आनी हें महादेव मंदीर, हें कातेद्राल, हो भावार्थ वाडोवंक आमकां एक उत्तम सुवात जातली. इट वील बी अ प्रिविलेज्ड प्लेस फॉर अस टू सेलिब्रेट एंड टू ग्रो इन आवर फेथ. हांगासर देवाचें उतर आयकूंक, ताचेर नियाळ करूंक आमी एकठांय जातल्यो. सांगाती मागणें करूंक आनी आमचो भावार्थ खोलावंक आमी हांगासर एकठांय जातल्यो. संस्कार समोर उमोवंक, मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमचो भावार्थ खोलावंक हें देव मंदीर आमचें सगल्यांचें सामान्य घर जातलें. दुसरे सुवातेर पवित्र सोबा प्रिती मोगाचो समुदाय जावन आसा. जेजून आपल्या शिसांक सांगलेलें, हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां, हांवें तुमचो मोग केला तसोच एकामेकाचो मोग करात. आमी जो भावार्थ देवाचेर समोर उमतांव, खोलायतांव, त्या भावार्थाक प्रिती मोगाचे चालीन गोवायकी दिवंक आमची जबाबदारी. जेजून आमकां सांगलेलें, तुमी एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार संवसार तुमकां म्हजें शीस म्हूण वळखतलो. आनी जेजून कोण भाशेन आमचें सगळें मोग दाखयलो काय, खेरीत भाशेन दर एका मनशा सगळें हुस्को धरून जेजूक सगल्यांचें पडलेलें. ही केअर्ड फॉर एवरी वन. आनी खेरीत भाशेन कोण गरीब आसलेलो, कोण पिडेन कश्टवतालो, कोण एकसूरपणान जियेतालो, कोणाक कोड फुटून समाजाचे देगेक शेवटून पडलेलो, कोण पातकाच्या गुलामपणाक सांपडलेलो, कोणाचें पावल जिवितांत चुकलेलें जाल्यार असल्या सगळें जेजून खेरीत हुस्को दाखयलो. आमची जबाबदारी पवित्र सोबेचे वांगडी कशे, जेजूचे कुडीचे सांदे कशे आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत, आमच्या गोराब्यांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या भावार्थाक प्रिती मोगाचे चालीन एकामेका सगळें हुस्को दाखोवन गोवायकी दिवंक ही आमची जबाबदारी. इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज मेंबर्स ऑफ द बॉडी ऑफ क्रायस्ट टू विटनेस टू आवर फेथ थ्रू आवर लव फॉर वन अनदर. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र सोबा म्हळ्यार
गोवायकेचो समुदाय जावन आसा. द चर्च इज अ कम्युनिटी ऑफ विटनेस. जिवोन जाल्या उपरांत जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, आख्या संवसाराक वचात, म्हजी बरी खबर पुरगटात, म्हजे गोवाय जायात. जेजूचे जिवे पवित्र सोबेचे सांदे कशे आमची जबाबदारी आमच्या दिसा दीस पडटा जिवितान जेजूक गोवायकी दिवं. आनी कोण भाशेन जेजूक आमच्यान गोवायकी दिवं येता? पयले सुवातेर एकामेकाची सेवा चाकरी करून. जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत तांकां सांगलें, हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. जेन्ना आमी एकामेकाची आस्त्या तोंडान सेवा चाकरी करता तेन्ना आमच्या बावार्थाक आमी गोवायकी दिता. दुसरे सुवातेर स्वता प्रमाणे जियोन जेजून पिलाता मुखार सांगलें, हांव स्वताक गोवाय दिवंक आयलां आनी जीं कोण स्वता प्रमाणे जियेतात तींच म्हजो ताळो आयकतात. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितान जेन्ना फोटिंगपण पयस करून, भ्रश्टाचार सोडून, ओनीत पयस जावन आमी स्वता प्रमाणे आमच्या जिविताचीं पावलां मारता तेन्ना आमी आमच्या बावार्थाक आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान गोवायकी दिता. आनी तिसरे सुवातेर बोगसण्याचे चाली उदेश. जेजू आपल्या जिवितान सदांच काकळुत्सार जालो. न्हयच पातक्यांक ताणें आपलीं पातकां बोगशिलीन आपल्या दुस्मानांक पर्यान जेजून बोगसणें दिलें. जेन्ना आमच्या जिवितान आमी रागाचो उजो पालयता, दुस्मानकायेची ओंटी मोडटा, जेन्ना राग सोडून दिता आनी बोगसण्याची मनशां कशीं जियेता तेन्ना आमी जेजूचे पवित्र सोबेचे जिवे फातर म्हूण दाखयता. बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या नव्या देव मंदिराक 2 आस्कारिणी आसात. This new cathedral of ours has 2 patronesses. मिलाग्र सायबीण माय, जिका आमी मिलाग्र माय म्हूण पाचात्ता, आनी कालकाताची भाग्यवंत माद्र तेरेसा. आनी ह्यो दोनूय आस्कारिणी आमकां ह्यो पोरजळीत नमुनो जावन आसा. दे आर पावरफूल मॉडल्स ऑफ क्रिस्टियन लायफ एंड फेथ. आंकवार मारयेन जिका आमी मिलाग सायबीण म्हूण पाचारता, आपलीं पावलां भावार्थाच्या उजवाडान मारलीं. देवाचे खोशेक सदांच ओय मुळे आनी आपल्या प्रिती मोगाचे चालीन ही आपल्या भावार्थाक गोवायकी दिली. आनी हो प्रिती मोग खेरीत भाशेन सेवे चाकरेच्या जिविता उदेशी, बोगसण्यांचे चाली उदेशी सदांच स्वता प्रमाणे जियोन सायबीण मायन, मिलाग्र सायबिणीन आपूण पवित्र सोबेची आवय म्हूण दाखयली. तेच भाशेन कालकाताच्या भाग्यवंत मादर तेरेसान तिच्या जिवितांतली एक काळीज मोवाळटली खबर म्हज्या मनान ह्या वेळार येता. जेन्ना कालकाताच्या भाग्यवंत मादर तेरेसाक नोबेल पीस प्रायज शांतीचें इनाम मेळ्ळें आनी तिणें हो पीस प्रायज घेतल्या उपरांत परत भारताक येताना रोमा शारांतल्यान ती परत येताली खंय. आनी जेन्ना मादर तेरेसा रोमांक पावली, थंयच्या पत्रकारांक, जर्नलिस्टांक ही खबर गमली. मादर तेरेसान आपलें नोबेल पीस प्रायज घेवन ती परत येता, ती रोमांक पावल्या. तांणी तिचे लागीं मागलें, खंय आमी मेळूंक सोदता. दे वॉन्टेड अ प्रेस कॉन्फरन्स, द जर्नलिस्ट. आनी जेन्ना ते सगळे पत्रकार एकठांय जाले, मादर तेरेसान तांकां एक धाकटुलो निरोप, शॉर्ट मेसेज दिली खंय. आनी ती मेसेज दिल्या उपरांत ती बसली. पूण पत्रकार विचार करूंक सोदतात. जर्नलिस्ट लायक टू आस्क क्वेश्चन्स. एका तरणाट्या पत्रकारान मादर तेरेसाक विचारलें खंय, मादर तेरेसा, तूं जाणटी जाल्या, तुका आतां 70 वर्सां जाल्यान, तुका दिसता तूं मोडटली तेन्ना तुज्या वावरा उदेशी, सेवे चाकरेच्या वावरा उदेशी ह्या संवसारान आसलेली दुर्बळकाय, ओनीत, भ्रश्टाचार उमटून नाच जातली शें तुका दिसता. मादर तेरेसा, यू ऑलरेडी ओल्ड, 70 years old. Do you think that with your work of service to the poor, at the end of your life you will succeed in eradicating poverty, injustice, misery in the world? आनी मादर तेरेसान आस्तें तोंड करून ताका सांगलें खंय, म्हज्या इश्टा, म्हज्या वावरा उदेशी ह्या संवसारांतली गोरिबी, ओनीत, भ्रश्टाचार
सोमतलो म्हूण हें हांवें केन्नाच चिंतूंक ना, हें म्हज्या मनान केन्नाच येवंक ना. म्हज्या जिविताचो आवडो एकूच, म्हज्या सेवे चाकरेच्या वावरा उदेशी ह्या संवसारांतल्या मेळ्या उदकान नितोळ शितोळ उदकाचो एक सुपुल्लो थेंबो घालूंक. I have only one dream, that through my life of service to the poor, I would like to put one drop of limpid, clear, transparent water in the ocean of the polluted waters of this world. आनी हें सांगल्या उपरांत मादर तेरेसान त्या पत्रकाराक विचारलें खंय, तूं म्हजे सांगाता वावरूंक कबूल आसाय, तूंय तुज्या जिवितांतल्यान योग बरेपणाचो थेंबो घालूंक कबूल आसाय. आर यू रेडी टू जॉयन मी टू पूट वन ड्रॉप ऑफ गुडनस इन दी ओशन ऑफ दीस वर्ल्ड? ताच्यान कांयच सांगूंक जाय. येस मदर ट्रेसा म्हूण सांगलें. पूण मदर ट्रेसा बॉर्न जाली ना. ताका विचारलें, तूं काजारी, तुका बायल आसा, आर यू मॅरीड, डू यू हॅव अ वायफ एट होम, वूड यू मायंड गोईंग होम and speaking to your wife, and if she freely agrees to join you and me, there will be 3 drops. तुजी बायल कबूल जायत जाल्यार 3 थेंबे जातले. करूंक कबूल आसाय? ताणें सांगलें खंय करूंक कबूल आसा. पूण मादर त्रेसा उगी रावली ना. ताका विचारलें, खंय तुका भुरगीं आसात? ताणें सांगलें, वय, आय हॅव चिल्ड्रन. कितलीं भुरगीं आसात? ते जाणा. आनी तिणें ताका विचारलें, खंय तूं कबूल आसाय घरा वचूंक आनी तुजे गोरकांनी सांगता तुज्या तेगाय भुरग्यां लागीं उलोवंक, आनी तुजीं तेगाय भुरगीं योग थेंबो घालूंक कबूल जायत जाल्यार 6 थेंबे जातले. तूं करूंक कबूल आसाय? ताणें सांगलें, खंय वय, हांव करूंक कबूल आसा. आनी तिणें ताका सांगलें, आमचे 6 थेंबे पळोवन जायतो दुसरो लोक गोडेक आपलोय थेंबो घालतली आनी एक सुपुल्ली रिवुलेट जातली. आनी ते पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद ताचेर पडून गोडेक व्हडलो सोमतीर जातलो. कित्याक सोमतीरांतूय थेंबे आसात. थेंबे नासले जाल्यार सोमतीर आसचो नासलो. दी ओशन इज ऑल्सो मेड ऑफ ड्रॉप्स. विदाउट ड्रॉप्स there would not be rivers and oceans. बाबा भयणीनो, आयज देव आमचे लागीं हेंच मागता. जेन्ना आमी ह्या सोबीत सिंधुदुर्ग द्रोण प्रांताच्या महादेव मंदिराचेर दोबाजीक आशिर्वाद घालता, देव आमकां एक एकल्याक विचारता, तुमी जेजूच्या पवित्र सोबेचे जिवे फातर जावन आसा. आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान एक भावार्थाचो, एक प्रिती मोगाचो, एक सेवे चाकरेचो, बोगसण्यांचो थेंबो घालीत जाल्यार आमी न्हयच जेजूचे पवित्र सोबेचे जिवे फातर म्हूण दाखयतले, पूण जेजून हाडलेलो उजवाड ह्या संवसारान फांकयतले. जेजून आमकां सांगलेल्या भाशेन संवसाराचो उजवाड, संवसाराचें मीठ आनी समाज बदलतलें कोमीर जातलें. If we do this, we will become the light of the world, the salt of the earth, and the transforming leaven of our society. हेंच देणे ह्या आशिर्वादाचे रितीन देवा लागीं आमी मागुया. निमाण्या शुक्रारा दिसा खुर्साचे वेदीचेर आपले तेगी जिवीत जेजू बापाक भेटोवचो आसलो. आदल्या दिसा म्हणजे निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा हेच तेगी बलिदानाचो उगडास कसो ताणें मेजार पास्काचें जेवण चालू आसतना परम संस्कार घडून हाडलो. ह्या मेजा सरभोवती फुडाराक क्रिस्ती समुदाय जेजूचें मरण आनी पुनर्जीवनपण समरुंबूंक एकठांय जातली म्हूण जेजू जाणा आसलो. हाकाच लागून एक वेदी म्हणल्यार यज्ञाचें तशेंच जेवणाचें मेज जेजून केलें आनी आपल्या उगडासाक आपल्या शिसांक करूंक फॉर्मायलें.
तेच एक यादनीक जेजूच्या नांवान ह्या मेजाचेर करता. सगळ्या सुवातेर आपणाक घडटा ते भाशेन इगोर्जेच्या भुरग्यांनी जेजूच्या उगडासाचो यत्न समारंभूंक जाता आनी आमकां सोमयाच्या मेजार आपलो जागो घेवंक जाता. तरूय आसतना परम संस्काराचे गूट मनान दवरून क्रिस्ती पोरजा आदल्या काळार तान सोमयाचें जेवण समारंभूंक एकाच सुवातेर हालोना तसली वेदी उबारता. आतां आमी पयले सुवातेर आमचो भावार्थ उचारुया, उपरांत भाग्यवंतांक उलो मारुया. ह्या नव्या वेदीचेर तशेंच ह्या देव मंदिराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. भाग्यवंताची लादायन जाल्या उपरांत रॅलीक वेदीचेर दवरतेल्यांक आनी वेदीची संस्कारणी करतेल्यांक आमचो भावार्थ उचारूंक आतां आमी उबी रावुया. Sotmantan devak, sorpodvedar bapak, sorgani pritumencia rocnarak, ani Jezu Christak, tačekля sputak, amča somiak. To povitratmia urvi sombolo, anquar marietaun solmolo, pos pilata cautane kososle, takakursar sollo, tomelo kanitakani kipilo, Domnul modeliolo, tisja disa melian lopunoci gonzalo, sorgat sorlo, sol podvedara deva pacha usviak bosla, tui tam živiani melianci munsubi korunkietolo, sotman tam povitratmiang, katolik povitri sobek, boktan soektar, patkanचे बक्षणे, कुडीचे पुनर्जीवनपण, सासनाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, सोर पोदवेदार देवा बापा, देव बाप बावार्थ्यांच्या काळजांनी आपले आत्मीक बिराड कोत्ता. सांतां भोक्तांच्या मागण्या वरवीं आमचे ताळे एकठांय करून ताकाच उलो मारुया. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी आतां पास्काच्या काळार आसाव म्हणून ही प्रार्थन माळा लादायन चलतना उबीच रावया. Sumia kakutko, Krista kakutko, Sumia kakutko, भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, भाग्यवंत मिंगे, भाग्यवंत देवदूतानो, भाग्यवंत जुआं बावतिस्ता, भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत पेद्रो, भाग्यवंत पावलो, भाग्यवंत आंद्रे, भाग्यवंत जाकोब, भाग्यवंत जुआं, भाग्यवंत तोमास, भाग्यवंत जाकोब, भाग्यवंत फिलिप, भाग्यवंत बार्तोलोमेओ, आमचे पासत विनोदी
भाग्यवंत मातेव, भाग्यवंत सीमा, भाग्यवंत जूड, भाग्यवंत मातायस, भाग्यवंत मारिया magdalena, भाग्यवंत इस्तेर, भाग्यवंत अंत्योक्येच्या इनासा, भाग्यवंत लॉरेन्स, भाग्यवंत पेरपेत्वा आणि फेलिसिता, भाग्यवंत आग्नेस, भाग्यवंत ग्रेगोर, भाग्यवंत आगुस्तीन, भाग्यवंत अथानासियस, भाग्यवंत बाजिल, भाग्यवंत मार्टिन, भाग्यवंत बेनेडिक्ट, भाग्यवंत फ्रांसिस आणि तुम्ही, भाग्यवंत फ्रांसिस शावेरा, भाग्यवंत जुआ मारी वियाने, भाग्यवंत तेरेसा, सिएनाच्या भाग्यवंत कातारिना, कोलकाताच्या भाग्यवंत तेरेसा, भाग्यवंत जुझेवाजा, सोमेस देवाच्या भक्तानो आणि भाग्यवंतानो, prosonza sorva haitantli sorpat kantli sasnacha mornantli तुवेन मुनशे पण घेतलो लेवोरवी तुझ्या मरणाने पुनर्जीवन पणावरवी पवित्र आत्म्याच्या देण्यावरवी आमी पातकी तुझे पवित्र सोबेक चलोय आणि सांबाळ म्हूण बाप साहेबा आणि सोमेस वर्गाच्या मुण्याऱ्या तांच्या बेसान सांबाळ म्हूण सगळ्या लोकांक शांती आणि खऱ्या समाधानांत एकठांय म्हूण हे देव मंदिर तुझे बसोवणे खातीर संस्कार म्हूण आमकां तुजे सेवेंत घोटकोर आनी सांबाळ म्हूण जेजू जिव्या देवाच्या पुता क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दोयन आयक आमकां
सोर्वेस्पोरा बाग्योंत अंकवार मारयेचे आनी सगळ्या भक्तांचे विणवणेन आमची मागणी प्रसन्न जावन मानून घे. एपोरी तुज्या नांवांक भेटयता तें मंदीर सोडवणेचें आनी कुरपेचें घोर जावं. सगळीं क्रिस्ती पोरसां एका मनान हांगा एकठांय जावन आत्म्यान आनी स्वतान तुका बोजूं आनी प्रिती मोगान बांदून येवं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आता आमी रेलीक म्हणजेच सांताचे कुडीचे अवशेष ह्या नवे बांदलेले वेदी भितर घालतल्या. रक्त साक्षांची व 7 भक्तांची रॅलीक वेदीचे भितर घालची रीत आदल्या काळा पासून चलत आसा. जेन्ना सुरवातीच्या काळांत रक्त साक्षांच्या फोंडाचेर मिसाची भेट समोरपताले आनी तांकां मान दिताले. आमच्या कॅथिड्रल इगोर्जेची पात्रोन मिलाक सायबीण माय, जिका देवान कुडी ओतम्या सोयीत स्वर्गार व्हेली, म्हणून तिचे रॅलीक म्हणजेच अवशेष आमचे लागीं ना. ताका लागून सायबीण मायचे पावलांनी आनी देवाच्या उतर आपल्या जिवितान मानून त्या उतरा प्रमाणे चल्ली ती आयज आमचे डायसिसची दुसरी आस्कारीण, आमची कोलकाताची भाग्यवंत मदर टेरेसा. मदर टेरेसा आमची को पेट्रनेस आनी पवित्र रॅलीक. ह्या पवित्र रॅलीक आमच्या डिओसिसाच्या को पेट्रनेस मदर टेरेसा हिची भावार्थान मानान आनी भक्तीन मानून घेतलोले. देवाच्या कृपेचे एक खुणा जावन आसा आनी तिच्या पवित्र सेवाभरीत जिविताक एक जिवांत संबंद आसा. इगोर्जेचे परंपरेन रॅलीक म्हणजे एक पवित्र वस्त जी एका सांता लागीं आसा. हे रॅलीक फकत वस्तू न्हय पूण सांतांचें जिवीत, तिचे गूण आनी तिचो देवाचो अनुभव हाचो उगडास करून दिता. हे रॅलीक भाविकांक मदर टेरेसाच्या जिविताचेर खोल विचार करपाक आपावणें दिता. तिचो घोट विस्वास, तिची ल्हानविकाय आनी सगळ्या गरीब लोकांताय तिची सेवा. तिच्या उदारपणांतल्यान आमकां शिकपाक मेळटा की दर एका मनशांनी क्रिस्ताक पळोवंक जाय, विशेश करून दुखी, सांडलेल्या आनी विसरलेल्या लोकांक मोदें. जशें आमी भक्तीन हे रॅलीक फ्रेम करून स्थापीत करता, ते आमचे डिओसिसीक एक व्हडलो खजिनो जाता. आमचे मोदें पवित्रतायेचे एक दिश्टी पडपी खुणा. हे आमचें दायज दोळ्यांत वाडपाक, मोगान सेवा करपाक आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत देवाच्या आपावण्यांक उदारपणान जबाब दिवपाक प्रेरणा दिता. हे आमकां उगडास करून दिता की सांत आमचे खातीर मागणें करता आनी आमच्या भावार्थाच्या मार्गार आमकां मार्गदर्शन दिता. हे पवित्र रॅलीक आमच्या डिओसिसाच्या दर एका भावार्थ्याक मोग, ल्हानविकाय, सादेपण आनी आनंदीत सेवेचे जिवीत जिवपाक प्रेरणा दिवन मदर टेरेसाच्या मध्यस्थीन आमकां तिका ती कृपा मेळूंक दिता आनी ल्हान ल्हान वस्तू व्हडा मोगान करच्यो आनी ह्या संवसारांत क्रिस्ताचे दयेच्यो खुणा गोवाय जावंक आमकां आमंत्रीत करता. सुर्गींच्या बापा, ह्या आल्तारान आमी सिंधुदुर्ग डिओसेसीची दुसरे आस्कारिणीची कोलकाताच्या भाग्योंत मदर तेरेसाची रॅलीक दवरता. सांतांच्या उदेसान ही इगोर्ज पवित्र जावं.
समर्पणाचे मागणे आणि मागण्यो, प्रेयर ऑफ डेडिकेशन अँड एनॉयटिंग. एक देव मंदिर आमी बांदतना आमचो एकूच हेतू म्हणल्यार देवाचे पोरजेक एकठांय करून आनी पवित्र समारंभ चलोवंक. आतां कार्डिनल साहेब संस्कारणेचे एक मागणे करतले आनी वेदी पवित्र तेलान मागतले. ते उपरांत देव मंदिराच्यो वोटी पवित्र तेलान मागूंक पवित्र क्रिस्माचे तेल आसलेलीं आयदनां विचून काडलेल्या याज्ञिकाच्या हातांत घालतले आनी ते याज्ञीक हें तेल देव मंदिरांच्या वोटी तेलान मागतले. प्रितीच्या भावां भयणीनो, खुशालकायेन भरून ह्या देव मंदिराचेर आनी एवेदीचेर आशिर्वाद मागूंक आमची सभा एकठांय जाल्या. ह्या देव मंदिराचेर आनी एवेदीचेर केलेली पवित्र सोबेची भेटवणी सर्वेस्पोर देव आपले कोणवालायेन मानून घेवं म्हूण आनी आपले पोरशेक एक सासणीक दान करूं म्हूण थोड्योच घडयो ओगीच रावून आमी खालतीकायेन मागुया. सर्वेस्परा देवा, तुजे पवित्र सोबेक तूं पवित्र करताय आनी चलयताय. आयज तुजी पोरजा हें बावार्थ्यांचें गोर दोबाशीक समोरमणेन सासणांक तुका भेटोवंक ओतरेकतात म्हूण तुजें नांव आमी व्हडे खुशालकायेन परगटूंक फावो. हांगा तुजी पोरजा भोक्तीन मान दितेली. तुज्या उतराचे शिकोवणेन आनी संस्कारांच्या पोसणान वाडटेली. हें मंदीर तुजे पवित्र सोबेचो गूट खुणायता. तिका आपली मोहिमेवंत पोतीन करच्याक बावार्थ्यांक ओकोण कशी ती दिसच्याक आनी आत्म्यांच्या बोळान ती सुफोळ आवय जावच्याक क्रिस्तान आपल्या रोगतान तिका पवित्र केली. पवित्र सोबा विंचून काडलेलो सर्वेस्पराचो दाका मळो तिचे फांटे सगळ्या संवसारांत शिंपडल्यात. लांकडाच्या आदारान आपले संस्थेक सर्गींच्या राजाशी तूं पावयताय. श्रेश्ठ पवित्र सोबा, दोंगराचे तेंगशेर बांदलेलें शार सगल्यांक ती दिसती पडटा आनी सगल्यांक ती निगूत निवळ. थंय ती मेंढऱ्याची दिवली सदांच फांगता आनी भोगतांचें स्वादीक गायन गायता. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागतांव. हें मंदीर आनी ही वेदी सर्गींचे पवित्रतायेन भर. ह्या पोरी हो जागो सदांच पवित्र जावं आनी क्रिस्ताचो योद भेटोवंक हें मेज सदांच तयार आसूं. मोगाळा बापा, देवीक कुरपेचे जोरी उदेशी मनशांचीं पातकां धुवन वचूं आनी तुजीं भुरगीं पातकाक मरून सासणाच्या जिविताक नव्यान जल्मूं. हांगा तुजे बावार्थी वेदी भोंवतणी पास्काचो गूट समोरमूंक आनी क्रिस्ताच्या उतराच्या आनी ताच्या कुडीच्या जेवणान घोट जावं. मनशांचे ताळे देवदूतांच्या दोळबरां सांगाती हांगा तुजी वाखाणणी करूं आनी थांबोन आसतना सोडवणेचे संवसाराचे सोडवणे पासत प्रार्थन करूं. हांगा दुर्बळ्यांक दोया आनी दुखवलेल्यांक खरी सुटका मेळूं. सगल्या मनशांक तुज्या भुरग्यांचें व्हडपण फावो जावं. शेकी वयर आसा त्या जेरुसल्यान सगलीं आनोन भोगूंक पावूं. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता
सासनांच्या सासनांक वेदीची माखणी एनॉयटिंग दी ऑल्टर. क्रिस्माच्या तेलान ही वेदी आमी संस्कारल्या उपरांत ती क्रिस्ताची खुणा जाता. क्रिस्ताक आमी माखलोलो म्हूण पासारता, कारण बापान पवित्र आत्म्याक क्रिस्ताक माखलो आनी मुखेल यादनीक ताका केलो. आपल्या कुडीच्या वेदीचेर तो आपल्या जिविताचें बलिदान सगळ्यांचे सोडवणे पासत करचो आसलो. आतां कार्डिनल साहेब ही वेदी संस्कारतेले, तशेंच नेमलेले यादनीक ह्या देव मंदिरांच्यो वोटी वॉल्स पवित्र तेलान माखतेले. आमच्या मुणयारपणान आमी मागतांव ती वेदी आनी मंदीर सर्वेस्पोर आपले पोदवेन पवित्र करूं. एपोरी ती क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सोबेच्या गुटाची दिसती पडटा तसली खुणा जावं. How lovely is your dwelling place, O Lord of hosts. My soul is thirsting and yearning for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out to the living God. Almighty God, my soul yearns for you and it faints. My heart, my flesh cries out to you, my God. Oh, how lovely is your dwelling place, O Lord, Almighty God. Even the sparrow finds a home, and the swallow a nest for herself, in which she sets her young at your altars, O Lord of hosts, my King and my God. Blessed are they
who dwell in your house, forever singing your praise. Blessed the people whose strength is in you, whose heart is set on pilgrim ways. Your dwelling place, O Lord, Almighty God. My soul yearns for you, and it faints. My heart, my flesh cries out to you, my God. Oh, how lovely is your dwelling place, O Lord, Almighty God. My soul yearns for you, and it faints. My heart, my flesh cries out to you, my God. One day within your courts is better than 1,000 elsewhere. The threshold of your house, of the house of God, I prefer to the dwellings of the wicked. Oh, how lovely is your dwelling place, O Lord, Almighty God. My soul yearns for you, and it faints. My heart, my flesh cries out to you, my God. Oh, how lovely is your dwelling place, O Lord, Almighty God. My soul yearns for you, and it faints. My heart, my flesh cries out to you, my God. वेदीची आणि इगोर्जेची दुपावणी, इन्सेन्सिंग ऑफ ऑल्टर अँड वॉल्स. आता वेदीची आणि इगोर्जेची दुपोवणेची रीत सुरू जाता. वेदी आणि देव मंदिर आणि ह्या देव मंदिरांत आसलोल्यांक आतां दुपयतात. हांचो अर्थ म्हणल्यार क्रिस्ताचो यज्ञ गोडसाणीचे पळमळ कसो बापा मुखार वयर सोडता. कार्डिनल साहेब वेदीचेर एका आयदनान पेटयलोल्या उज्यान धुपाच्यो कोणयो घालता आनी अशें करतना एक मागणें म्हणटा. ते उपरांत धुपेलांत उज्यांतले जळते इंगळे आनी धूप घालून कार्डिनल साहेब वेदी दुपयतले. वेदी दुपयतोस आदारी सेवक कार्डिनल साहेबाक दुपायतले. तशेंच पोरजेक आनी वोटीक दुपावन विचून काडलोले यादनीक आदार करतले. चडशा सेवाधर्मीक समारंभेनी पोरजेक दुपायतना सेवक पयसतान दुपयता, पूण आयचे खेरीत रितीन यादनीक पोरजे सोरशी लागीं येवन दुपायतले. धुपाचो जसो पळमळ धमधमीत चडता स्वर्गार, तेच परी पोरजेची मागणी मानता तसली देवाचे नोदरे मुखार चडू दी म्हूण मागुया.
सोर्वेस्पोरा दुंपा बोरी आमचे मागणे तुजे मुखार सोडूं ही मारोत पोरमोळान भरता तेच भाशेन क्रिस्ताच्या पोरमोळान हो संवसार भरूं. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाची पदवीन बांदलोले मोळो पळेवून सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाची व्हडली वर्ती कर्तुत्वांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाची सोनाशिल्ली मोहिमा सोमरू सर्वेस्पराची वाखाणी करा. जिंगा गाजोन विणे किनोऱ्यो वाजोन सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. घोटरून खुशाल कायन पुरगोटून सर्वेस्पराची वाखाणी करा. सितार धरून वेणू वाजोन सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. सोडसोडीत कांसाळ्यांचे सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवान तुमकां जीव प्राण दिला सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाचे पदवेन बांदलोले मोळो पळेवून सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाची व्हडली वर्ती कर्तुत्वांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा.
थंयसर नाशिल्ली मोहिमा सोमरून सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा शिंगा गाजोन विणे किन्नोऱ्यो वाजो सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा घुमोटरून खुशालकायेर बुरगोटून सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा सितार धरून वेणू वाजो सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा सोडसोडी टिणटिणीत काळसळ्याचेर सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवान तुमकां जीव प्राण दिला सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा देवाच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराची वाकाणी कोरा वेदीची आणि इगोर्जेची उजवाडणी लिटर्जिकल इल्युमिनेशन ऑफ ऑल्टर अँड द चर्च. आता वेदीची आणि इगोर्जेची उजवाडणी हो आयचे समारंभेचो महत्वाचो भाग. कार्डिनल साहेब याज्ञिकांकडे एक पेटलेली वात दितले आनी अशें म्हणटले, सगळ्या मनशांनो स्वताची पुर्ती वळख घेवच्याक क्रिस्ताचो उजवाड पवित्र सभेन पळ जोडूं. कार्डिनल साहेबाच्या हातांतल्यान घेतलोली पेटलोले वातीन याज्ञीक क्रिस्त बलिदानाचे समारंभेक वेदीच्यो वाती पेटयतले. बरोचभर देव मंदिर आसलेल्यो सगल्यो वाती आनी लायट पेटयतले. ही उजवाडणेची रीत चलतना आमी गायन घेतल्या क्रायस्ट बी आ लायट. सगल्या मनशांनी स्वताची पुर्ती वळख घेवच्याक क्रिस्ताचो उजवाड पवित्र सोबेन सदांच पोरजोडूं. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gather
तिसरो भाग लिटर्जी ऑफ द युक्रिस्ट. आतां आमी परम संस्काराचो सेवाधर्म सुरू करता. संस्कारलोल्या देवाच्या मंदिरांत थंय जमा जातले देवाचे पोरजेक देव संस्काराची कृपा वावोशी करता आनी तिका पवित्रतायेन भरता. तेच परी थंय एकठांय जातले जेजूचे गुडार्थ कुडीक म्हणजे पवित्र सभेक आपल्या पुता जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगतान पोसता आनी तिका घोटायेन भरून आपली यात्रा सुफाळेन चलोवंक गरजेचो सांगात आनी आदार दिता. होच गोट खुणायतली ही दानां बापाक अर्पिताना त्या सर पदवेदार देवाचे दोळ्यारेन आयज आमकां फावो जाल्ल्या ह्या मागण्याच्या घरा खातीर देवाक दिनवासुया आनी यात्रेकार पवित्र सभेचे जिवे वांगडी कशी एकचारान आनी सहभागेलीपणान समुदाय बांदून जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकांच जेजू बरोबर बापाक समर्पुया.
मोजच्या बाबा भयणीनो हें मोजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आडावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजे संतोषान बोललेले पवित्र सोबेचीं दानां तुका मानू. अशें ह्या पवित्र घरान एकठांय जालोली तुजी पोरजा ह्या गुठां वरवीं सासणाच्या तारोणांक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवें आसूं. तुमचीं काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोद्वेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजें नांव सगळे कडेन गासच्याक आख्खो संवसार तुजें मोहिमेचें मंदीर तुवें केलां. तरी तुजे दैवीक गूट समारंभूंक नव्यो सुवातो तुज्या मनाक संस्कारूंक तूं फावो करताय. मनशाच्या वावरान तयार जाल्लें तुज्या मनाक हें मागण्यांचें घर आमी संतोशान समर्पिता. खऱ्या देव मंदिराच्या गुटाची सावळी हांगा दिसती पडटा. सुर्गींच्या जेरुसाल्याची खुणां हांगा आदीं फुडें झळकोता. आंकवार मारयेचे उदोरी जल्मल्ल्या तुज्या पुताची कूड तुवें तुका संस्कारलेलें एक मंदीर केलें. थंय दैवीक संपूर्णाय ठिकाण करता. दोरदुतांचे बुन्यादीर बांदलोले तुजे पवित्र सोबेक विंचून काडलेल्या फातरांनी उबें करचें एक पवित्र शार केलें. तोच जेजू क्रिस्त तिचो बुन्यादीचो कोणशा संदीचो मुखी फातोर. पवित्र आत्मो तांकां जिवीत दिता. प्रिती मोग तांकां एकठायता. अशें थांबोन आसलेल्या युगां पर्यान तूं सगल्यांक सगलो जातलोय आनी क्रिस्ताचो उजवाड सगल्याक परजळटलो. ताचे वरवीं सर्वेस्परा सोर देवदूतां आनी सांतां भोगतां सांगाती आमी तुका वाखाणटा आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा होसाना स्वर्गी सर्वेस्पराची नावी येता तो सुभागी होसाना स्वर्गी. देखून सर्वेस्परा खरेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं रोचनां खरेपणी तुका वाखाणटा. कित्याक तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तूं सगल्याक जिवीत दिताय आनी सगळें पवित्र करताय. आनी सुर्या उदेवून तें दीस सोंपोपर्यान तुज्या नांवांक निर्मूळ भेटोवणी करच्याक तुका खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून सर्वेस्परा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीं दानां त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या दोयाळपणान पवित्र कर
जावं ती आमकां तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमता. तो पोरादीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो आनी तुका दिन वासून ताणें आशिर्वाद घालो. तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली आनी तुका दिन वासून ताणें आशिर्वाद घालो आनी ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्थाचो कूट. देखून सोर्वेस्परा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मोरणांचो तशेंच ताच्या वैभवी पुनर्जिवंतपणांचो आनी सोर्ग प्रवेशाचो आमी उगडास करता आनी ताच्या दुसऱ्या येण्यांक बोरवाशान उतरेगून हें जिवे आनी पवित्र बलिदान दिनवाशी काळजान आमी तुका भेटयता. सोर्वेस्परा सोडवणेची बोली मानून घेवन तुजी इश्टागोत तुवें आमकां दिली. तर पवित्र सोबेचे हे भेटवणेचेर तुजी नदर घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी ताच्या एकवटान ती एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका पयतलोलें एक सोपूर्ण आनी सासणाक दान तो आमकां करूं. अशें तुवें वेंचून काडलोल्यांचे भोव बागेबोन आंकवार मारये देवाची माये बागेबोन जुजे तिचो पोती तुजे बागेबोन दोंडूत आनी वैभवी रोक्षाशी आनी सोबे सांता भोगता सांगाता तुज्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरोंतोरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. सोरेस्परा ही सोडवणेची बोली आख्खे संवसाराची शांती आनी सोडवण संपूर्ण करूंक ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक तुजे सेवक आमच्या बागेवन बापाक लिवो आमच्या बागेवन बापाक आनी आमच्या सगल्या गवली बापाक अग्नेलो आनी तांच्या सांगाता सोमेस गोवल्या तशेंच सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या आनी ताचे
आपणीक आसात ते सगळे पोरचे बराबर बाबार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे मुखार येवंक फावो केल्ल्या ह्या त्या देव मंदिरांत आयच्या दिसा तुका भेटयतात त्या कुटुंबांची मागणी दोयेन आयकून घे. त्या तांकां सोडवणेचे गोर आनी सर्गीचो संस्कार समारंभचो वरोस जावं दी. थंय शांतीची बरी खबर गरजांक आनी पवित्र गुटान समारंभूंक अशें तुजे बागेवंत जिविताची उतरां आनी देवाचे कृपेन आयकूंक वाटसुरे कशे ह्या थोड्या दिसांनी शारोतीक पावूंक स्वर्गार सासनाच्या जेरुजाल्याक पावय. थंय कोनवाळ्या बापा संस्कारूंक शिपडलेल्या सोमेस्त तुज्या भुरग्यांक दयाळपणान तुजे ठाय एकठांय कर. अंतरलेल्या आमच्या भावा भयणींक आनी तुका मानवून ह्या संवसारांतान उतरतल्या सोमेस्तांक मोवाडायेन तुज्या राज्यांत घे. तुवें सगलीं बराबर आमी तुजी मोहिमेन सासनाक दादोशी जावंक ओतरेकता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी तूं सगलीं बरी देणी संवसाराक वांटून दिताय. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनांच्या सासना. भावां भयणीनो, देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोरवोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पाखतां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान ओत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यान भलायकी मेळटली. रिक्वेस्ट करता सगळ्या वॉलंटियर्सांनी फुडें येवचें. सगळ्या वॉलंटियर्सान जी सकला आसात वयर आसात आनी भायर आसात सगळीं फुडें येयात आनी लायनीर तुमच्या नंबरा प्रमाणे रावात. प्रितीच्या भाव भयणींनो, सर्गीच्या राजान तयार केल्लें हें जेवण जेजू सोवें आमी भाव भयणां सोवें आमचो प्रितीमोग आनी एकचार खुणायता. कोमिजांव घेवंक तुमी आसात थंयच रावचे, भायर आसात तांणी भायरूच रावचे. आमचे वॉलंटियर्स तुमचे सोरशी पाद्रींक हाडटले, थंय तुमच्यान कोमिजांव घेवंक येता. प्रिय बंधू भगिनींनो, प्रत्येक धर्मामध्ये काहीतरी पवित्र असतं. जो पवित्र परमप्रसाद दिला जाणार आहे तो फक्त ख्रिस्ती लोकांसाठी आहे. बाकी सर्व लोकांना विनंती आहे तो तुम्ही तुमच्याच जागेवर बसून प्रार्थना करा. Dewa pelia, Jamo
विचिन्न तुमच्यासाठी ज्ञानी प्यार रक्त माझे गळगळवारे तुमच्यासाठी तुमच्यासाठी चिन्ह विचिन्न तुमच्यासाठी ज्ञानी प्यार रक्त माझे गळगळवारे तुमच्यासाठी कोळी रोगी कष्टी दुःखी मी तुरुंगी मीची रुग्ण कोळी रोगी कष्टी दुःखी मी तुरुंगी रंजलो मी गांजलो मी एकटा मी कोणी नसाती रंजलो मी गांजलो मी एकटा मी कोणी नसाती ज्ञानी का देह माझा चिन्ह विचिन्न तुमच्यासाठी ज्ञानी प्यार रक्त माझे गळगळवारे तुमच्यासाठी ज्ञानी का देह माझा चिन्ह विचिन्न तुमच्यासाठी ज्ञानी प्यार रक्त माझे गळगळवारे तुमच्यासाठी गळगळवारे तुमच्यासाठी गळगळवारे तुमच्यासाठी गळगळवारे तुमच्यासाठी जेजू आमचो स्वामी आनी आमचो देव ह्या वेळार आमच्या काळजाच्या मंदिरांत आयला. ओगीपणान ताचे आसने आमी भोगुया. तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे गुडाट कुडीचे सांदे. तो आमच्या आत्मीक घराच्या कोणच्या संदीचो फातोर. ही सगळी बांदावळ एकवटी सांबाळता आनी ती सर्वेस्पराक भेटयलेले मंदीर कशें वाडयता. आमी जण एकली ह्या बांदावळीचे जिवे फातर म्हूण जाणा जावन ताचे सवे चिटकून रावन आनी एकामेका सवे एकवट सांबाळून आमी एक जिवे मंदीर कशें बांदून दिवं म्हूण मागुया. आयज आमचे सावंतवाडीचे आनी सिंधुदुर्ग धर्मप्रांताचे पवित्र सभेक हे नवे महादेव मंदीर फावो जाला. त्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक वाखाणुया आनी आमच्या भावार्थाच्या यात्रेची ही इतिहासीक आनी म्हत्वाची घडी आमचे फिरगोज समुदायीक भावार्थान अदीक कोतकोतीन
प्रिती सेवेंत अदीक सुटसुडीत आनी क्रिस्ती गवायक अदीक पोजोळीत जावची घडी म्हूण मागुया. Pratuia. सर्वेस्परा आमी शेवलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें सोत आमच्या मनान वाडोय. अशें तुज्या पवित्र देव मंदिरान थांबोन आसतना तुका आमी वंदू आनी सांतां भोगतां सांगाती तुजे मुखार मोयमेवंत जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पवित्र संस्कार ताबनेकलांत दवरप. द कम्युनियन इज प्लेस इन द टॅबनेकल. आतां कार्डिनल साहेब आल्ताराचेर दवरलेले पवित्र आयदन दुपायतले. मागीर पवित्र आयदन मिरवणुकेन व्हरून ताबनेकलांत दवरतले. मिरवणुकेन वेदी सेवक, फिरगोजकारां मदली थोडी प्रतिनिधी, तेच परी थोडे याज्ञीक कार्डिनल साहेबाक सांगात करतले. ही मिरवणूक चलतना आमी गायन करतल्या लिपोन रावलेल्या देवा. ताबनेकलाशी पावतोच कार्डिनल साहेब पवित्र आयदन ताबनेकलांत दवरतले आनी ताबनेकलाचे दार उक्ते धरून दिमयेर रावन ते दुपायतले. इल्ले उगीपण सांबाळतोच कार्डिनल साहेब ताबनेकलाचे दार बंद करतले आनी ताची चावी रेक्टर फादर मिलेट हांकां दितले. उपरांत कार्डिनल साहेब ताबनेकलाचो दिवो पेटयतले. भक्तीपणान हे रितीन आमी वांटो घेवया. सगळीं दिमी घालुया. लिपून रावलोल्या देवा उड्या सोऱ्या रुपान लिपलोल्या कोरता भक्तीपणा तुका वंदिता. मोजे हीण हलके सारके खाते जाता तुज मुखार तुजेर नदरूच दवरून सगळोच विरून वेता जीव म्हजो. म्हाका जोर सोदी तुका पळोवन सासपून चाकून सांपडनाय तुजे उतर मात आयकून काळजान म्हजो भावातीर जाता. तुवें देवाच्या पुतान सांगलां तितलें खाशेन सोत मानून तूं स्वताचे उतर हाचे ओदी कितेंच करेना. खुसारून पडलोय तेन्ना फकत तुजे देवपण लिपलोले आंगा बरोबर लिपता. आमचे खातीर तुजे मनशेपण तोरी मनशेपण तुझे आणि तुझे देवपण सोत मानून सायबा या वेळा म्हाका
पुरसार मागला तेच विपून रमल्या देवा पुण्य सोऱ्या रूपाली लोल्या तुका कोणी पण कोणता भक्तीपणान तुका वंदिता दबाजीक आशीर्वाद घेवच्याक आमी सगळीं उबी रावया. O निमाणो दोबाशीक आशीर्वाद आमी सगळे गोंवळी बाप सांगाती देवाच्या नांवान तुमकां दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आपल्या सोवे आसूं. आशीर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सर्वेस्पोर देव स्वर्गा आनी संवसाराचो दोनी आयज ह्या देव मंदिराच्या समर्पणांक तुमकां एकठांयता. तोच सर्गींच्या आशिर्वादान तुमकां भरूं आनी शेकान शेक प्रितुमेचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक आपल्या पुता थंय एकठांवूंक ताची खोशी जाली. तोच तुमकां आपलें मंदीर आनी पवित्र आत्म्याचें ठिकाण करूं. अशें पूर्णपणी तुमी नितळ जावन तुमचे भितर देव बिराड करूं आनी सगळ्या संतां भोगतां सांगाती सासणांचें सुखाचें दायज तुमी जोडूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सदां काल आसूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.
प्लीज बी सिटेड. हांव तुमकां सगल्यांक विनंती करतां तुमचेच सुवातेर बसात. आमी सगळीं उबी रावया. Milak saibedam che pasod mon. Christus pasoniam Pratuja, sorbe spora, tužia dutanam ka koloile dekun, Jesu Christus oput munis Salomon, ami oळखून पावल्या. ताच्या कोश्टांनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. त्याच तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे थंय. Donia por con devia. सगळी बसात. आमचे मदें असलेल्या कार्डिनल साहेबांक, बिस्म साहेबांक मुखार येवंक आमंत्रण करता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी धाकटुलो सत्कार समारंभ, a short felicitation program देखून आमच्या कार्डिनल साहेबांक आनी बिस्म साहेबांक मुखार येवंक आमंत्रण करता.
ह्या कुशालकायेच्या आणि संतोषाच्या दिसा आध्यात्मिक आणि ऐतिहासीक दिसा आमकां भाग मेवता आमचे भोव मानादीक भोव मानेस His Eminence Oswald Cardinal Gracious Archbishop Emeritus of Bombay जे आमचे मोदे पयलेच पावटी आमचे मोदे आपलो मोग आनी मोयपास दाखोवंक आमचे मोदे हजीर हान आमी सगळीं जाणां आमचे हात एकठांय करुया आनी भोव मानेस His Eminence हांकां माये मोगाचो येवकार दिवया. My brother, Cardinal Philip Neri, my brother, Bishop said, my dear sisters, religious sisters, so many of you present over here, my dear brothers and sisters, we've had a very impressive, you don't mind my speaking in English, my Concordi is not good enough for me to be able to communicate extempore. We've had a beautiful ceremony over here, dedication of this cathedral, the blessing of the altar, and a very meaningful ceremony with incense, light, and a very inspiring homily. This is the mother church now of the Diocese of Sindhudurg, the mother church to which all other churches in this diocese will be linked. Here, our dear Bishop Agnello will gather the flock around over here, not only of Savantavadi, but from all over here, bringing them not just around himself, but around Jesus Christ. Because that's the presence of Jesus Christ that will be felt over here. Jesus Christ present not only in the tabernacle, just blessed, but also in the Eucharist, which will be celebrated, but in the sacraments over here, which will be administered, baptism, marriage, funerals, and many other occasions. Every church is a presence of Christ. The cathedral church becomes even more significant because it's the mother church. Here, faith will be strengthened. Here, loneliness will find accompaniment. Here, sorrow will find consolation. Here, youth will find their vocation. Here, the poor will be received with dignity. We have made Mother Teresa as our secretary patron, very special concern for the poor. Here, every individual will find consolation, peace, the presence of Jesus. We pray that this monument erected over here and blessed today continues to be a beacon of hope, of love, of light, of gospel values continuously. This cathedral, so beautiful, well constructed, is a reminder to all the people of Savantavadi that there is Jesus, that there is God, God present among us, God present in the gospel values, God present also in the Christian community. I think this cathedral is a monument to the efforts of our dear Bishop Alvin Barreto, who has struggled for years, his plans, fundraising, supervising, and finally he's handed over this precious gift to his successor, dear Bishop Agnello. The architect, I would say, Bishop Alvin, is handing over a constructed cathedral to architect Bishop Agnello to build another cathedral. While Alvin also built the church, but now architect Bishop Agnello will build a church, as St. Peter says, of living stones, a cathedral of living stones, of people with the apostolate,
gospel values, a church, a family of faith, a family of love, a family of hope. We pray for Bishop Alvin in a particular way. The whole community does that. I had the privilege of being with him yesterday and seeing part of the diocese and seeing the great love and affection that the gratitude that the people have. This Mass, asking God to bless us, also a Mass of thanksgiving for Bishop Alvin, but a Mass invoking also God's blessings for dear Bishop Agnello. May God bless the Diocese of Sindhurgarh. May God bless the people of Sindhurgarh Diocese. May God bless the Church of India. And congratulations to you, my dear people. God bless you. आमची मोना आनी काळजां दिनवासनीच्या उमान्यांनी भरल्यान, कित्याक आमचे मोदे भोव मानीस हिज एमिनन्स ओजवाल कार्डिनल्स ग्रेशियस आमचे मोदे येवन आमची खुशालकाय आनी संतोष डबल ट्रिपल केली. तुमच्या मोलादीक संदेशा पासत आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे हात एकठांय करुया आनी परतून एक फावटी तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणुया. आमचे भोव मानीस हिज एमिनन्स फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव हांकां आमकां 2 उतरां सांगूंक आमंत्रीत करता. आमचो मुंबयचो कार्डिनल ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस इंग्लिशीन उलयला. हांव गोंयांतल्यान येता. आमची गोंयची आनी ह्या वाठारांतली भास कोंकणी म्हणटूच हांव कोंकणींतल्यान उलयतां. पूण मातशें कितें इंग्लीश मिक्स कोत्ता, कोंकलीश. म्हज्या बेस भावानो, याज्ञीक भावानो, माद्री भयणीनो आनी म्हज्या अपुरबायेच्या लौकीक भावां भयणीनो, हो आयचो दीस व्हडा संतोशाचो. आख्खे पवित्र सोबेक, ओस्तोमतेचे पवित्र सोबेक, the church in the western region, आनी खरीत भाशेन सिंधुदुर्गाच्या दोर्म प्रांताक. ह्या दोर्म प्रांताच्या इतिहासान हो आयचो दीस, ज्या दिसा आमी ह्या देव मंदिराचें समर्पण केलां, तो तांबड्या अक्षरांनी बरोवपाचो दीस. This day, when we have dedicated this beautiful, majestic cathedral to God, will remain as a red-letter day in the annals of the Diocese of Sindhudurg. पयले स्वातेर ह्या सोबीत देव मंदिरा खातीर आमी पवित्र त्रित्वेक वाकणटाव आनी ह्या मिसान आमी पवित्र त्रित्वेक दिनवासनी दिल्या. पूण त्या उपरांत हें सोबीत देव मंदिर सुरवातेक थान शेवटाक पावोवंक आमचो बिस्प ऑल्विन बारेटो, ह्या दोर्म प्रांताचो पयलो बिस्प, बारीं वावुरला. रात आसलेली दीस करून आपले भलायकेचें चिंतीनासतना ही येदी व्हडली इमारत वयर काडूंक तो ह्या दोर्म प्रांताच्या याज्ञिकां बरोबर, मोठवाशी भाव भयणां बरोबर आनी तुमचे हे दोर्म प्रांताचे पवित्र सोबे बरोबर सांगाती वावुरला. आनी देखून खरीत भाशेन ताका आनी तुमकां सगल्यांक, याज्ञिकांक, मोठवाशांक, लौकिकांक आमी पोरबी दिता, शेबासकी दिता. भाग्योंत पावलू अशें म्हणटालो, आमचे पवित्र सोबेच्या मुणयारपणान एकलो वोमता, दुसरो शिमता, तिसरो सारें घालता आनी चवथो ताचीं फळां पळयता. आमचें सांगाती मुणयारी याज्ञीक पोंटे. आमच्या भोवमानेस्त ऑल्विन बारेटो ह्या दोर्म प्रांताच्या पयल्या बिस्पान ह्या इमारतीचें बीं घालें. हें सोबीत देव मंदीर वयर काडलें आनी आतां आमचो नवो बिस्प Agnello Pinheiro
एके भाशेन ताका हें सोबीत फळ मेळ्ळां आनी तो हें मुनियारपण चालू दवरतलो. ह्या दोन प्रांताची पवित्र सभा अदीक मजबूत करूंक, सगळ्या भावार्थ्यांचो भावार्थ खोलावंक आनी पवित्र सभा अदीक जेजूक आनी शुभ वर्तमानाच्या तत्वांक गोवायकी दितेली सभा करूंक तो हें मुनियारपण चालू दवरतलो. As I congratulate Bishop Alvin Barreto and all of you, the clergy, the religious, the lay faithful, and all men and women of goodwill that have extended their assistance to raise this beautiful, majestic cathedral. And now to the new bishop, Monsignor Agnello Pinheiro, to all of you, my hearty congratulations and prayerful best wishes. आमी खरीत भाशेन संतोश्तांव कित्याक हो वाठार ह्या वाठारान जायते संबंद आसले. देर आर नेटवर्क ऑफ रिलेशन्स. सुमार 3 शेंकडे हो वाठार गोंयच्या दोन प्रांताचो एक विभाग आसलो. From 1953 it became part of the Diocese of Pune, which was suffragan to the Archdiocese of Bombay. And then in 2005, it became a diocese by itself. In 2006, it became suffragan again to the Archdiocese of Goa. So it's a network of relations. Diocese of Pune, we are happy that Bishop Simon Almeida is here. Archdiocese of Bombay, we have the joy of having the Emeritus Archbishop Oswald Cardinal Gracious and Archbishop John Rodericks, the present Archbishop of Bombay. We have the joy of having the bishops of the Western region. The Diocese of Sindhudurg is the part and parcel of the Western region. And therefore, once again, as the Archbishop of Goa, I want to express our great joy in seeing this diocese growing. I take this opportunity to congratulate Bishop Alvin Barreto, who for the last 21 years left no stone unturned to make this diocese grow, to make it a vibrant diocese, to put the basic infrastructure that is required for this diocese, the bishop's house, and so many other institutions, and now this beautiful archdiocese. And as I thank God for him, and I thank him, and I invoke God's abundant blessings on Bishop Alvin Barreto, that he may continue to serve this diocese with dedication and love as he has been doing. And I avail myself of this opportunity once again to wish the new bishop, the shepherd of this diocese, Monsignor Agnello Pinheiro, all the best in his episcopal ministry. May God bless the entire diocese of Sindhudurg, the bishop, Monsignor Agnello Pinheiro, the emeritus bishop Alvin Barreto, the clergy, the religious, and the laity. May God bless you abundantly. Thank you, Your Eminence, Philip Neri, Cardinal Ferrao, for your beautiful message. आमचे काळजांतान आमी तुमकां दिनवासतां तुमचो मोग, तुमचो आदार, तुमचो आशिर्वाद, तुमचें मार्गदर्शन आमचे सोवे सदांच आसा. परतून एक पावटी आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी आमंत्रीत करता आमचे गोवळी बाप रायट रेव्हरंड ऑल्विन बरेटो, बिशप एमेरिटस ऑफ सिंधुदुर्ग, हांकां 2 उतरां आमकां सांगपाक. Your Eminence, Philip Neri, Ferrand, Your Eminence, Oswald Gracious, bishops, my friend bishops, fathers, sisters, आणि म्हज्या मोगाच्या
पोरसा न्हू म्हजी पोरसा पयले सुवातेर हांव हात जोडून देवाक आर्गां दिता कित्याक हांव जाणा हांव पाद्री जाल्ले तेन्ना पासून कितेंय म्हाजी स्वप्नां आसलीं पयशे आसूं ना आसूं देवान सगळीं पाद्रीपणां पाद्री जालें तेन्ना आयज बिशप कशी सगळीं म्हजीं स्वप्नां पुरी केली त्या पासून केदी भाशेन म्हजी दिनवास आनी आर्गां देवाक म्हाका हें काम देव बरें करपाचें काम मिलिटरी जावन आसा अधिकाऱ्याचें पूण हांव थोडें कितेंच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर हांव म्हाज्या इश्टाक कोण जाणलो दिपक भाई केसरकाराक तो येवंक ना आजुनी ताका हांव कितेंच भाशेन दिनवासता कित्याक म्हणटाले तुमी तेणेन हांव फुडें सरोंक ना पूण तो फुडें सरून आमचे भाटाचे कितें प्रॉब्लेम आसले ते तेणें सोडयला तेणें त्या जागा पयलो तेजेर उलयलो आनी मागीर म्हाका पयलो आनी म्हणून लागलो तूं जाच्या कडेन उलय येता आनी हो प्रश्न आमी सोडोवया आनी तेन्ना तो खूब पयशे मागोंक लागलो हो प्रश्न सोडूनच्याक आनी दिपाबाईन दुसरे फावटी मिटींग घेतली फाल्यां एलआयएस म्हाका पयले पणजे सिद्धार्थ गोवा थिंगा पुत्तूर चर्चा जाली दिपाबाईन म्हणलें हांवें म्हणलें हांव 10 लाखां वयर दिवचो ना पोतून तेणें हाडलें मागीर 50 लाखांचेर येयलो आनी शेवटी मागीर 30 लाखांचेर येयलो आनी दिपाबाईन म्हणलें आतां आमी सेटल करया तूं फारीक कर आनी हांव फारीक करता दे तितलेंच न्हू जेन्ना हांवें मिटींग घेतल्या सगळ्या वाडकारांची हांवें तांकां विचारलें तुमकां इग्रोज खूंय जाय हांव उगडास वाडकारांक आनी सगळ्यांनी म्हटलें एका आवाजान आमकां इग्रोज वयर जाय हांगा जाय हालना आनी तेन्ना हांवें गेले भाशेन म्हटलें ओके वयर करुया परवानगी जाय आनी दिपाबाईन एक फ्रेंड कसो म्हाजो न्हू एक पॉलिटिशियन कशें परवानगी देसामाराक हाडून दिली आनी शेवटी एक सायन जालें चीफ मिनिस्टरी फाल्यां मिलेटन म्हाका सांगलें 11 तारखेर फेब्रुवारीची सायन आजुनी येवंक ना आनी हांवें रोखडेंच दिपक भाई फोन केलो आनी म्हटलें सिनियर ऑफ चीफ मिनिस्टर आनी दिपक भाईन म्हाका सांगलें I will give you, don't worry, why you're worried, I promise you and I'll give you. I said, no, I will not collect money until I get the signature. 11th of February was. On the 13th of February, he came with a senior of the signature. So, 2 days after that. And therefore, I'm really grateful to Deepak Bhai Kesarkar for all the trouble he has taken. Today we have the main ceremony. Sorry, I should have thanked him first. Philip Neri, do you know that we are classmates? Philip Neri and myself, we are classmates. From Papal Seminary, from our class, we have 5 bishops. And among all these 5 bishops, he became the cardinal. I was a little angry. I said, he's made a cardinal and nothing for me. So I wrote to Rome. I said, you gave him the title of cardinal. What about me? And Rome said, okay, we'll give you also a title. And they gave me title emeritus, retired bishop. I remember Bishop Philip Neri, when he came, he
Bishop Alex and Bishop Lumen had come to stay with me for a day. And that time I told Philip Neri, I'm building a admissions block. And he said, Alvin, if you need any help, please ask me. But I didn't ask that time because I wanted to ask for the church here. So, you know what he has given, no? A big amount, just because of our friendship. So, preliminary, I want to thank you. We continue being friends. We meet each other, we phone each other, and his support is always there for me. I don't want to thank everybody, because everybody cooperated. I think that Millet will do the job. I want to thank one more person, one more friend of mine. I saw him somewhere that said, Architect Brian Suarez. Is that he? Architect Brian Suarez. I want to thank, yeah, there he is. You know, he's such a good friend of mine for many years. Whatever projects I gave him, he never charged me a pie. And today, not only he didn't charge, but he collected a lot of money. And the bell that you hear is the bell donated by him. And he asked Crispin also, come, go and help the church. And therefore, I'm very grateful to Brian Suarez. Brian, can we continue being friends? Okay. Now, you know, all my dreams, as I said, all my dreams are fulfilled. There were two dreams I tried a lot to fulfill them. One was, I wanted the nuncio to be here. And the nuncio came down for his ordination. And then I was after another person, please come to Sindhudurga, please come to Sindhudurga. And every time he promised to come. But he had a greater friend of his. He would prefer to go there. And you know who it is? Archbishop Oswald, Cardinal Oswald. So he used to go to Rome. Most of them I call him, he said, I'm going to Rome, I'm not there. So he has fulfilled also my dream. Today he is among us. Thank you, Cardinal Oswald. And now I want to thank Father Millet, who has taken the full responsibility of this church, went around collecting money, did a lot. Together before him, there was Father Salvador, also whom I want to thank, and Father Elias. They also worked to get permission, this and that. So I want to thank all of them and thank all my brother priests and my friends. One day I told Bishop Philip, you know my bank, that is my bank? I said, no. I said, my bank is Goa. Goa is my bank. Because a lot of my family members, relations, and my friends helped me a lot. So once again, thanking each one of you for this wonderful day. I wish God's blessing on each one of you. Not only on Savandwarkars, on all the diocesan people. God bless you, and may God be with you. Thank you. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आदल्या गवळी बापाक रायट रेव्हरंड ऑल्विन बरेटो बिशप एमेरिटस ऑफ सिंधुदुर्ग तांचे कडेन जायते सांगोंक हा पूण आयज वेळ कमी हा देखून आमी तांकांय काळजांतान सगल्या ताच्या देण्या पासत काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आमी सगळीं हात एकठांय करुया
आनी एक फावटी व्हडल्यान ताळयो वाजोवन तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणुया. I invite our Bishop Agnello Pinero and Bishop Alvin Barreto to felicitate our distinguished guest. Let's begin with His Eminence, Oswald Cardinal Gracious Archbishop Emeritus of Bombay. हांव तांकां मुखार येवंक आमंत्रीत करतां आनी आमचो धाकटुलो सत्कार स्विकारूंक. I invite His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrand, Archbishop of Goa and Daman, to accept our felicitation as a token of love and appreciation. आमच्या भोवमानेस His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrand हांकां विनंती करता आमचे सत्कार स्विकारूंक. I invite Your Grace Most Reverend John Rodrigues, Archbishop of Mumbai, to accept our felicitation. भोवमानेस गौरी बाब जॉन रॉड्रिक्साक विनंती करता आमचे सत्कार स्विकारूंक. I invite Right Reverend Derek Fernandez, the Bishop of Belgaum, to accept our bouquet shawl as a token of love and appreciation. I invite Right Reverend Malcolm Sikwera, Bishop of Amravati, to accept our token of love and appreciation. I invite Right Reverend Simon Almeida, Bishop of Pune, to please accept our offering of love and appreciation.
I invite Right Reverend Simeon Fernandez, the Auxiliary Bishop of Goa and Daman, to please come forward. I invite Right Reverend Lourdes Daniel, Bishop Emeritus of Nasik, to please come forward and accept our token of love and appreciation. I invite Right Reverend Alvin Barreto, Bishop Emeritus of Sindhudurg, Bishop Agnello and Father Millet, the Rector of Milagris Cathedral, will felicitate our beloved Bishop Alvin Barreto. I invite Bishop Alvin and Father Millet to felicitate our own beloved Bishop Agnello Pinero, Bishop of Sindhudurg. Bishop Alvin and Father Millet will felicitate Bishop Agnello. Let's put our hands together. We have two former administrators. We have with us Monsignor Roque Alfonso, the present Vicar General, Diocese of Pune and former administrator of the Diocese of Pune. I invite him to please come forward and accept our felicitation. I invite Father Roque Alfonso to please come forward. हांव आमंत्रीत करता मॉन्सिनियर एंड्रू डिमेलो, आमचे नवे विकार जनरल डायसीस ऑफ सिंधुदुर्गचे आणि फॉर्मर डायसीस एडमिनिस्ट्रेटर. I invite Reverend Sister Berna Rodriguez, Superior General, Congregation of the Sisters of Holy Family of Nazareth, Sankor, Goa. आमचे मध्ये होली फॅमिली संस्थेची वडील रेव्हरंड सिस्टर बर्ना रॉड्रिक्स हांकां आमंत्रीत करता आमचे धाकटुले सत्कार स्वीकारच्याक. I invite Reverend Sister Jacinta Saldana, the Provincial Superior Sisters of Saint Anne of Providence. Saint Anne's of Providence हांचे वडिलांक Reverend Sister Jacinta Saldana हांकां आमंत्रीत करता मुखार येवन धाकटुले सत्कार स्वीकारचे. आमचे मध्ये आसात Reverend Father Clive Tellis, the Provincial of Salesians of Don Bosco, Goa हांकां आमंत्रीत करता मुखार येवन आमचे मोगाचे प्रतीक स्वीकारूचे.
I invite Reverend Father Pedro Rodriguez, Provincial Society of Jesus Jesuits Goa, जेजुएटांच्या गोवा प्रोविन्साच्या वडिलांकूय आमंत्रित करता. रेव्हरंड फादर पेद्रो रॉड्रिग्स मुखार येवन धाकटुले सत्कार स्विकारूंक. I invite our architect, Mr. Brian Soros, पेंजिम, जशें गवळी बाब ऑल्विन बरेटोन सांगला ताणें एकूय रुपया ह्या कथिड्रला पासत घेवंक ना, पूण ताणें आपलें ज्ञान, नॉलेज, आपली कला आनी आपलें सगळें तन मन धन लावन ह्या कथिड्रला साठी दिला. आमचे मदें फादर ब्रायन बांड्या, कापुचन संस्थेचे प्रोविन्शियल आमचे मदें हान. तांकां विनंती करता मुखार येवच्याक. I invite Reverend Father Brian Bandia, the Provincial of Capuchins. I invite Father Tom, Provincial of MST. I invite Father Tom, Provincial of MST, Missionaries of St. Thomas. I invite Mrs. Krisha Gomes, Assistant Architect, Penjim, for her presence, visits and support. I invite Mrs. Krisha Gomes. आमच्या मध्ये मिस्टर मिलिंद मलबाडी, कॉन्ट्रॅक्टर कणकवलीचे आहेत. त्यांना विनंती करतो पुढे येऊन त्यांनी छोटासा सत्कार स्वीकारावा. I invite Mr. Milind, our contractor and engineer. I invite Father Millet D'Souza, जे जावन आसात कथिड्रलाचे रेक्टर, जाणें जायतो वावर केला. आमी सगळीं जाणां ताळयो वाजोवया आनी फादर मिलेट डिसोजाक मुखार आपोवया. एक धाकटुलो सत्कार शाबासकी स्विकारूंक. फादर मिलेटा वांगडा फादर फेलिक्सूय आसलो. आमी रिक्वेस्ट करता फादर फेलिक्साकूय फुडें येवन. फादर फेलिक्स. फादर फेलिक्स एंड फादर मिलेट दोगांयनी लायक सेंट पीटर एंड सेंट पॉल वावर केला ह्या इगोर्जे बसत. आमी दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा हांव.
आमच्यामध्ये आमदार, खासदार व सिव्हिल ऑफिसर्स आहेत, ऑफिशियल्स आहेत. आय रिक्वेस्ट टीचर अनिता टू टेक ओव्हर. शुभ दुपार. मिलाग्रिस कॅथेड्रलच्या भव्यदिव्य उद्घाटन सोहळ्याच्या अनुषंगाने उपस्थित सर्व मान्यवर, मिलाग्रिस कॅथेड्रलला प्रत्यक्षपणे नावारूपाला आणून या भव्यदिव्य व नेत्रदीपक अशा वास्तूची उभारणी करणारे उपस्थित या सर्व ख्रिस्ती धर्मप्रांताचे प्रमुख महागुरू स्वामी व या धर्मप्रांताचे प्रमुख धर्मगुरू, सर्व सिस्टर्स, तसेच या पवित्र सोहळ्याचे प्रत्यक्ष साक्षीदार होण्यासाठी जमलेले आपण सर्व ख्रिस्ती बांधव, आपणा सर्वांचे मिलाग्रिस कॅथेड्रलच्या नूतन वास्तूमध्ये मनपूर्वक स्वागत. आपणा सर्वांच्या उपस्थितीने या पवित्र प्रार्थनास्थळी निश्चितच चैतन्याचे वातावरण निर्माण झाले आहे. आम्हा सर्वांचा आनंद द्विगुणित करीत तसेच आजच्या या पवित्र सोहळ्याला आपल्या दातृत्वाने सोनेरी किनार लावून ज्या ज्या दात्यांनी आम्हाला उपकृत केले त्या सर्वांचे ऋण व्यक्त करणे हे आम्ही आमचे आद्य कर्तव्य मानतो. आजच्या या शुभसमयी ईश्वरी प्रेरणेने प्रेरित होऊन ज्या मान्यवरांनी या ठिकाणी उपस्थिती दर्शविली या सर्वांचे स्वागत व सन्मान हे आमचे परम कर्तव्य मानत मी सिंधुदुर्ग ख्रिस्ती धर्मप्रांताचे आदरणीय बिशप अग्नेलो पिन्हेरो तसेच बिशप एमेरेतुस ऑल्विन बरेटो यांना नम्र विनंती करते की त्यांनी आपल्या शुभ हस्ते उपस्थित मान्यवरांचे स्वागत व सन्मान करावा. उपस्थित मान्यवरांमध्ये महाराष्ट्र राज्याचे माजी शालेय शिक्षण मंत्री तसेच सावंतवाडी विधानसभा मतदारसंघाचे विद्यमान आमदार आदरणीय श्री दीपकभाई केसरकर साहेब या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपले मनपूर्वक स्वागत. या ठिकाणी आपण केलेल्या सहकार्याबद्दल, आपल्या दातृत्वाबद्दल छोटासा सन्मान आम्ही करीत आहोत. माजी राज्यमंत्री, माजी गृहराज्यमंत्री तसेच माजी पालकमंत्री या पदांची यशस्वी धुरा सांभाळल्यानंतर आपण माजी शालेय शिक्षण मंत्रीपदेही विराजित झाला होता. सावंतवाडी वासियांसाठी आपलं हे सर्व उल्लेखनीय कार्य हे निश्चितच अभिमानास्पद आहे. आपल्या या कार्याचा गौरव करीत त्याचप्रमाणे आपण केलेल्या सहकार्यासाठी आम्ही आपले मनपूर्वक ऋण व्यक्त करत आपला या ठिकाणी सन्मान करीत आहोत. या ठिकाणी माजी राज्यमंत्री प्रवीणभाई भोसले या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपलेही स्वागत तसेच सन्मान. आपल्या कुटुंबियांना नम्र विनंती आहे की आपण या ठिकाणी सर्वांनी कृपया उपस्थित राहून आपला सन्मान स्वीकारावा. अतिशय प्रेमळ स्वभाव आणि साधी राहणी, उच्च विचारसरणीने सर्वांची मने जिंकून घेणारे आदरणीय माजी राज्यमंत्री प्रवीणभाई भोसले साहेब यांचा या ठिकाणी सत्कार तसेच सन्मान होतोय. आदरणीय बिशपांच्या शुभ हस्ते माजी राज्यमंत्री तसेच त्यांच्या परिवाराचा या ठिकाणी सन्मान केला जातोय. या ठिकाणी माजी आमदार सन्माननीय श्री राजन तेली साहेब उपस्थित आहेत. आपणासही नम्र विनंती आहे की आपण आमच्या स्वागतासह सन्मानाचा स्वीकार करावा. आदरणीय बिशप साहेबांच्या शुभ हस्ते या ठिकाणी माजी आमदार सन्माननीय राजन तेली यांचा सत्कार होतोय.
Thank you, dear bishops. We will continue with the felicitation later on. We have releasing of the souvenir. I invite Father Melvin and his team. Please come forward. I invite Father Melvin. I invite His Eminence Oswald Cardinal Gracious, Archbishop Emeritus of Bombay, to press this remote, and something will come up there, they say. Teacher, please go. Let's put our hands together. I invite His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrao, Archbishop of Goa and Daman, to release the souvenir. And I invite all the bishops. As His Eminence Philip Neri Cardinal Ferrao opens the souvenir, I request all the bishops to open the souvenir and present it to the faithful gathered here. Thank you, Father Melvin Pius, and your team for a wonderful job. We thank all the advertisers who have contributed, all those who have given messages, advertisements, contributions to publish this souvenir. Please be seated. I invite our very own Bishop Agnello Pinero, Bishop of Sindhudurg, to say a few words. बहुत श्रेष्ठ फिलिप नेरी कार्डिनल फेराव, बहुत श्रेष्ठ ऑसवर्ल्ड कार्डिनल ग्रेशियस, हांगासर सोमिल्ल्या खास पावण्यानो, म्हज्या बेसम भावानो, मोगाड यात्निकांनो, माद्री भयणांनो आनी म्हज्या आपुरबायेच्या भावा भयणांनो, आज सिंधुदुर्गच्या दोन प्रांताक एक इतिहासीक, यादिस्तीक आनी कुरपेबोरी दीस देवाचे कुरपेच्या उदारपणान आनी आदारान आमकां देवान
ह्या सोबीत महादेव मंदिराचे ओ कातिद्रलाचें दान फावो केलां. जायतीं वर्सां जें सोपोन आमचें आसलें तें आज शेकी साकार जाल्लें पळोवन संतोशाच्या उमाड्यांनी भरोवन आमी देवाक दिन वाचतात. जेन्ना हें महादेव मंदिर आमी मिलाग्रीस सायबिणीक समर्पण केलां तेन्ना तेच मिलाग्रीस सायबिणीक आमी मान दिता आनी तिच्या आश्र्याखाल दर एकल्या बावार्थ्याक आमी घालता. सायबीण मांयचे सासायीन आनी विनोतीन देवान सगल्यांक आमकां आशिर्वादान भरची. बाबार्थान वाडूंक आदार दिवचो आनी जेजू तिच्या पुताची नीज पाटलावदारां जावंक आमकां कृपा दिवची. हे आमचे कुशालकायेन वांटो घेवन ह्या देव मंदिराच्या समर्पणाच्या सेवा धर्माचें येजमानपण चलयतल्या भोव मनीस भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दिनाल फेरांव गोंय दामांचो आर्चबिश हांचे आमी केरीत आभारी. Bishop, we are very thankful to you for your personal presence and your concern. ह्या महादेव मंदिराची उक्तावणी करूंक आदार दितल्या भोव श्रेश्ठ ऑस्वर्ल्ड कार्डिनल ग्रेशियस मुंबयचो एमेरिटूस आर्चबिश तुमकां आमी केरीत भाशेन दिन वाचता. तुमचें आसणें आमकां खुबूच फुर्ती आनी उत्तेजन दिता तसलें. Your Eminence, I am sincerely very thankful to you. For last 2 days you were with me. I have experienced your warmth, your simplicity, and above all, your brotherly concern. I am sincerely very thankful to you for coming all the way and spending time with us. हांगासर आज पोरशी येवन ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवन आमचे खातीर मागतल्या भोव मनीस जॉन रॉड्रिगीस, भोव मनीस लुट्स डॅनियल, भोव मनीस मॅल्कम सिक्वेरा, भोव मनीस सायमन आल्मेडा, भोव मनीस सिमियांव फेर्नांडीस आनी भोव मनीस डॅरिक फेर्नांडीस तुमकां आमी केरीत भाशेन आमी दिन वाचता. देव बरें करूं म्हणटा. Dear bishops, we are sincerely, deeply indebted to you for your personal presence, selfless sacrifice, your prayerful support, and above all, your fraternal solidarity. May God bless you all abundantly. तेच भाशेन जायते आमचे यात्नीक भाव आनी माद्री भयणो वेळ काडून आमचे कुशालकायेन वांटो घेवंक आयल्या. आमी तुमचे खातीर देवाक दिन वाचतात आनी आजीज जाल्ल्या खातीर तुमचे उपकार आठयता. ह्या सोबीत देव मंदिराचें सोपोन साकार करूंक कशेय भाशेन आदार दिल्ल्यान बिस्पांक, पाद्री माद्रींक, आमच्या गिरेस्ती भावार्थ्यांक आमी कारजंतान दिन वाचता आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर मागता. तुमच्या सॅक्रिफिसांचेर, तुमच्या उदारपणाचेर आनी तुमच्या कोश्टी वावराचेर देवान उपट आशिर्वाद घालचो. हे वेळार हांव केरीत भाशेन दिन वाचतां आमच्या एमेरिटूस बिस्प ऑल्विन बारेटो हांकां. तांच्याच मार्गदर्शनान आनी फुडारीपणा खाल ह्या देव मंदिराची येवजण आनी वावर सुरू जालो आनी शार्ती पावलो. बिशप ऑल्विन, हांव तुजो आमी तुमचे आनी आख्खी आमची दियोसेस तुमच्या उपकारांत आसतली. ह्या सिंधुदुर्गच्या दियोसेसी खातीर केल्ल्या तुमच्या जबाबदारेच्या आनी विस्वाशीपणाच्या मुणयारपणाचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालचो. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. कॅन वी पूट आवर हँड्स टुगेदर फॉर बिशप ऑल्विन. आदी ह्या मिलाग्रीस इगोजेन वावरून गेल्ल्या त्या याज्ञिकांक केरीत उगडास करतना आयज केरीत भाशेन खारसाचे कोलायकतावन आमी उपकार आठयता. ह्या महादेव मंदिराच्या रेतुराक पाद्री मिलेट डिसोसा हांकां
फाटलीं 5 वर्सां तांणी ह्या महादोमंदिराचें सपन साकार करूंक तार घेनासतना आपणाच्या जिवाची पर्वा करिनासतना तरेकवार भासाचे सॅक्रिफीस करून आनी आव्हानांक काळजीत अर्पणान फुडो करून तांणी हो वावर आज देवाच्याच आदारान आनी मिलाग्रीस सायबिणीचे विनवणेन विस्वाशीपणान शार्ती पावयलो. फादर मिलेट, पुराय सिंधुदुर्गची पवित्र सभा तुमकां दिनवासता, तुमचे उपकार आठयता आनी तुमचे खातीर देवाक आर्गां दिता. फादर मिलेट तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. Can we put our hands together for Father Millet D'Souza? तशेंच पाद्री मिलेटाचो भार ल्हव करूंक ताका लागशिल्ल्यान सांगात दिला. ताचे बरोबर कोश्ट काडल्यात आमच्या पाद्री भावान फादर फेलिक्स लोबो आनी फादर फेलिक्स फाटले सुमार म्हाका बिशप जाल्यात सुमार 20 दीस जातात. तुमचे सॅक्रिफीस आमी अणभवल्यात आनी तेच बरोबर तुमचे कोश्ट आमी पोरशीं पडल्यात. सिंधुदुर्गची आख्खी पवित्र सभा तुमचे केरीत आभारी. तुमकां देवान भरपूर आशिर्वादान भरचे. तशेंच पाद्री मिलेटा बरोबर वावुरतल्या पाद्री रिचर्ड साल्दाना आनी पाद्री रॉजर हांकांय आमी काळजांतान दिनवासता आनी तुमच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. ह्या महादेव मंदिराचो आर्किटेक्ट मिस्टर ब्रायन स्वारीस, इंजिनियर जेरी सोसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर मिलीन तुमच्या उदारपणान, एकमतीन, जबाबदारीन आनी विस्वाशीपणान केल्ल्या वावरा खातीर तुमकां दिनवासता. तुमचेर, तुमच्या फामिलीचेर आनी तुमच्या सांगाता वावुरतल्या भावा भयणाचेर आमी केरीत आशिर्वाद मागता. आर्किटेक्ट ब्रायन, इंजिनियर जेरी and contractor Milin, we are very grateful to you. May God bless you. सोर शेवटी हांगासर आजी सावन आमचे खातीर मागतल्यांक आनी कशेय भाशेन आदार दिल्ल्या सगल्यांक आनीक एक पावट काळजाचे खोलायतावन आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचे सगल्यांचेर सुभाम आशिर्वाद घालचो. हें महादेव मंदीर आमकां एक भायली सोबीत फातरांची इमारत जावची न्हय. सोबीत दिसता आनी तिचे खातीर आमी देवाक दिन वाचता. पूण फकत ताची आमी भायल्यान तोखणाय करची न्हय, पूण ती आमकां देवाच्या खास आसण्यांची, देवाचे कृपेची आनी आमच्या सांगाती भावार्थाची आमकां सगल्यांक ती एक खुणां जावं. आज आमचे सगल्यांचें मागणें जावचें. ह्या देव मंदिराच्या दाना उदेशी आमी सगलीं भावार्थान वाडची. मिलाग्रीस सायबिणीचे शेगून आपणावून तिचे भोक्तीन वाडून भागीवंत कोलकाताची मादर ट्रिसा हाची तत्वां आमच्या जिवितान आमी सगल्यांनी आपणावून आमी सगलीं जेजूची नीज पाटलावदारान जावची आनी हे तरेन आमचे जिविताचे देखींतल्यान आमी सगलीं जेजूचे विस्वाशी गोवाय जावचे. आनीक एक पावट सगल्यांक खास करून हांगासर हाजीर आसलेल्याक आमच्या पावण्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचे सगल्यांचेर मागता. सगल्यांक आनीक एक पावट देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. Thank you, Bishop, for your beautiful words of praise and appreciation and gratitude. Teacher Anita, please take over. थँक्यू फादर. नगर परिषद सावंतवाडीच्या नगराध्यक्षा सन्माननीय श्रीमती श्रद्धाराजे भोसले मॅडम, त्याचप्रमाणे संपूर्ण राजघराणे या ठिकाणी उपस्थित आहे. आपणा सर्वांचे मनपूर्वक स्वागत करीत आम्ही आपणास नम्र विनंती करते की या कार्यक्रमाच्या अनुषंगाने आपला छोटासा सन्मान तसेच आपले स्वागत आपण मंचावर येऊन स्वीकारावे. मी आदरणीय बिशप साहेब यांना विनंती करते की त्यांनी आपल्या शुभ हस्ते
नगर परिषद सावंतवाडीच्या नगराध्यक्षा सन्माननीय श्रीमती श्रद्धाराजे भोसले मॅडम, त्याचप्रमाणे सावंतवाडी संस्थानचे राजे आदरणीय लखमराजे भोसले, त्याचप्रमाणे उपस्थित सावंतवाडी संस्थानच्या राणीसाहेब आदरणीय शुभदादेवी भोसले व राजघराण्यातील अन्य सर्व उपस्थितांना नम्र विनंती करते की मिलाग्रिस कॅथेड्रलच्या वतीने आपण आपला हा सन्मान स्वीकार करावा. आपण केलेल्या दातृत्वासाठी, त्याचप्रमाणे सदैव आपले लाभत असलेले सहकार्य यासाठी समस्त ख्रिस्ती बांधवाच्या वतीने आम्ही मनपूर्वक ऋण व्यक्त करतोय. नगर परिषद सावंतवाडीचे उपनगराध्यक्ष सन्माननीय ॲडव्होकेट श्री अनिल निरवडेकर या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपणासही नम्र विनंती आहे की आपण या ठिकाणी मंचावर आपल्या स्वागताचा आणि सन्मानाचा स्वीकार करावा. सन्माननीय ॲडव्होकेट श्री अनिल निरवडेकर या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपल्या सहकार्यासाठी आपले मनपूर्वक ऋण व्यक्त करीत या ठिकाणी आपला सन्मान होतो आहे. आदरणीय बिशप साहेब यांच्या शुभ हस्ते या ठिकाणी सन्मानित केलं जात आहे. यानंतर नगर परिषद सावंतवाडीचे माजी नगराध्यक्ष आदरणीय बबनजी साळगावकर या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपणासही विनंती आहे की आपण आपल्या स्वागताचा स्वीकार करावा. नगर परिषद सावंतवाडीचे माजी नगराध्यक्ष सन्माननीय श्री बबनजी साळगावकर, आपल्या उपस्थितीबद्दल, आपल्या सहकार्याबद्दल आणि आपल्या दातृत्वाबद्दल या ठिकाणी आपला सन्मान होत आहे. नगर परिषद सावंतवाडीच्या माजी उपनगराध्यक्षा सन्माननीय अनार्जुन लोबो मॅडम या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपणास नम्र विनंती आहे की आपण आपल्या स्वागताचा या ठिकाणी स्वीकार करावा. आदरणीय अनार्जुन लोबो मॅडम यांनी सदैव केलेल्या सहकार्यासाठी या ठिकाणी त्यांचे ऋण व्यक्त केले जात आहेत.
तुम्ही घ्या ते कॉर्पोरेटर झाले त्यांना घ्या सगळ्यांना पटकून सगळ्यांना एका लाईनीमध्ये बोलवा 2 बिशप आहेत तिथे. नगर परिषद सावंतवाडीचे नगरसेवक तसेच नगरसेविका या ठिकाणी उपस्थित आहेत. आपल्यालाही या ठिकाणी सन्मानपूर्वक सन्मानित केलं जात आहे. नगर परिषद सावंतवाडी नगरसेवक आदरणीय श्री संजू परब, सावंतवाडी नगरपालिका, सर्व सावंतवाडी नगर परिषदचे नगरसेवक व नगरसेविका यांना विनंती आहे, कृपया करून सर्वजण पुढे या. सर्व सावंतवाडी नगर परिषदचे नगरसेवक व नगरसेविका यांना विनंती आहे, कृपया करून सगळेजण पुढे या. मॅडम नावं घेते. या ठिकाणी उपस्थित नगरसेवक आदरणीय श्री सुधीर आरिवडेकर, त्याचप्रमाणे नगरसेवक श्री प्रतीक बांदेकर, नगरसेवक श्री दुर्गेश सूर्याजी, ज्या सर्वांनी आम्हाला सहकार्य केले या सर्वांची उपस्थिती या ठिकाणी लाभलेली आहे. उपस्थित अनुपस्थित सर्वांचा उल्लेख करणं हे आमचं कर्तव्य मानून नगरसेवक सच्चिदानंद उर्फ संजू परब, त्याचप्रमाणे नगरसेवक अजय गोंधावळे, नगरसेवक श्री तौकीर शेख, नगरसेवक श्री बाबू कुडतरकर, नगरसेवक श्री देवेंद्र टेमकर, नगरसेवक श्री अरविंद देशपांडे, नगरसेविका श्रीमती मीना जाधव, नगरसेविका श्रीमती नीलम नाईक, नगरसेविका श्रीमती दीपाली भाले,